Azi am cin calza în sun tostată. Azi am ce ătme deva am cea taro catei ulla stată. Aplea sacra ceră. Munge am cea diocon vive culaso ceră distigalnă. Aplea dăivic givitantă. Ani Cristă cea iazăc pănantă dacă baghidar curuncu vinsla ani apăila. Așe, loca mode, loca catiră, ani tance târfenă, devace utăr părgătuncu, sămscar sâmbrămuncu, ani povitră săbece misav mândăruncu, to zăvăb dării gheta. Hea velară am ce bavacii todi voloc curungevia. Diocon Vivek Culaso, Shri Vincent ani Shrimati Lenny Culaso hanka junacha satraveră, 1999 3-vea vărsa Saverapura murkot palkend zălmălo. Dogam burgiam paiki dusroto. Aple mulave shikap gudde angadi iskolant ani Jain High Schoolant sumpounu. Hia uprant apnak devapone asamun samzun gevnu. Redem turist melak nitya adarnivas alangar hangato bartizata. Aple pius shikap Holy Rosary College Mudbidri sampounu uprant Trichy Goya Uti ani Bangalorant aple seminarache usle shikap ani tarbeti tane sampounu az to sasna cha sasnak Kristaso khoro yazak zanko tayar zala Jesu Krista pari ek yazak sarvesparacha hindacho goli data tanchi seva sakre karta tanje pay duta ani gărz asliar, aplo jiu pasat diunku to taia rasta. Tăr asulo boro yazak zaunku, az yazaki samskarni getelea amcha bavachi kushi. Aicha sambramant vanto getana, he amcha bavakatir sarves parak arga divya. Devan taka sabar guna shigunani netaila. He pasat devak vakanya. Ani taja yazaki besant devutaka santosu, Somadan ani tirasan labonu sufol taka korondi mun magya. Tashens magyan diokon vivekacha avai bapai pasat. Aple ekliaspata udarpani devache sevek betela. Ani taja baini vishalani bavaji movin sekvera pasat. Dev sadanstanka ashirvadani borondi ani tanka rakondi. Hya velar, gouli bapa barabar yazaki samskarni getolo amso diokon. Aple avai bapai sangata. Ani saha betonent vanto getala yazaka barabar hya dev mandiran pravesh kartat. Ami sarvani ubi ravano anandana pravesh geet gaunche. Yeah.
Bapace, ani putace, ani povitratmece navi. Shanti, tumce sove asu. Tumce sove asu. Vada suntosan, kalza ce umaleani, ami anga sarasau. Povis sabek, ek novo yazak lapta. Redemptoris, dharmik melak, ek baladik sando. Ani kandit zaun Kristacha misavak ek missionary. Hya bagi gadiye ami angasarasche hamka kandit zaun kurpeche gazal. Sumi devu haiche ya saglya gadi tant totsu vavurta amcha sangata melon amche bitar ravun totsu vavurta. Kityak tanens ti diksha diunchi tacha bispamarifat. Ani amce magne tarata hi amcha bava pasotu betovia nimane jivitant aschi ekuch asha deva sangata ek saunchi ani ya jaga je kam tens lokak deva kade ek kotaunche taka ek shart asa patkanche boksane nitol jini ani patkanche boksane magun ya pavitra misterant bitar sarya. Haum pat ki sar pavedar deva ane tumka bhavinino zurunyam sarun santa manan chintum tonan tusarun vaita darun ane bore sadun ane zaiti patkan kelyam omuzo aprad omuzo bod aprad yabasod panyo sudan samkar mari sagla dudutan kani guptan ane tumka bhavinino मुझे कती रामचा सुरेश परादे वालगी विनती करात मन प्रार्थना मागता सर पदवेदार देवम ची ककुलत करू आणि आमची पद काम बुक सुनम का ससनाचा जीवितक पावो आमेन. Thank you.
सर्वेश्वरा तुझ्या पवित्र सभेच्या सेवकांनी हेरांकडची साखरी करून घेऊची म्हण नाही, पण ताणींच हेरांची साखरी करची म्हणून तुवें जेजू वरवीं शिकयलाय. तुझ्या पवित्र सभेच्या मणयऱ्यांक तांच्या कामांत सुडसुडाय आनी बळेपण आनी मागण्यांत थिराय दी म्हण आमी मागतांव. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट सलयता सासनाच्या ससना. दयकन बसात. याजक देवान आपयलो, देव ताका सदांच धैरान आनी बरवशान भरता. आयचे पयले वासाप जेरेमिया प्रावादेच्या पुस्तकांतले जेरेमियाच्या आपोवणे आनी देवान ताका धैरान आनी बरवशान भरशा विशीं उल्लेख करता. भक्तीपणी हे वासाप आयकोव्या. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वासप. सर्वेस्पुराचे उतर म्हाका पावले. आवयच्या कुसव्यान तुका रचचे आदी तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्मोचे आदी हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रां खातीर प्रावादी कसो हांवें तुका नेमलो. हांवें म्हळें, आहा सर्वेस्पुरा देवा, म्हाका कशें उलोवचें म्हूण कळना. हांव एक भुरगो, पूण सर्वेस्पुरान म्हाका जाप दिली, हांव एक भुरगो अशें म्हणनाका. जाचेशीं हांव तुका धाडटां ताचेशीं तुवें वसोंक जाय. जें हांव तुका फरमायतां तें तुवें सांगूंक जाय. तांकां भिये नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवें आसा, उलयता तो सर्वेस्पोर. तेन्ना सर्वेस्पोरान आपलो हात फुडें हाडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें, पळय म्हजीं उतरां हांव तुज्या तोंडांत घालतां. देवाचें उतर हें. पाया तड़ा हमें गाली
दरेकल्याक वेगवेगळी देणी दिल्यात. आम्ही सर्व वेगवेगळी सेवा आणि कामा करताव, पण हे सर्व आमचे ते जारी करचे देवान आणि त्याच्या पवित्रत्म्यान मात्र. ह्या विशीं सां पावलू कोरिंथगरांक बरयलेल्या पहिल्या पत्रांत विस्तारून सांगता. भक्तीपणान हे दुसरे वासाप आयकोव्या. सां पावलून कोरिंथगरांक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांतले वासप. भावा भयणीनो, आत्मीक देणी विविध, पूण एकच आत्मो तीन दिता. सेवा ही वेगवेगळ्या तराची आसा, पूण एकच सोम्याची आम्ही सेवा करता. आनी कामां ही वेगवेगळ्या तराची आसात, पूण समेस्त थंय सर कामां जारी करता तो देव एकलोच. हर एकल्या थंय दिसून येतात ती पवित्रत्म्याची देणी समेस्तच्या आदाया पासत म्हण दिल्यात. अशें पवित्रत्मो एकल्याक जाणवायचें उतर परगटचें देणें दिता, आनी एकल्याक तें अर्थून विवर दिवचें देणें. एकल्याक त्याच आत्म्या थंय भावार्थाचें देणें मेळटा, आनी एकल्याक पिडा गूण करचें देणें. एकल्याक असर्या करचें देणें, आनी एकल्याक प्रवाद करचें. तिसऱ्याक प्रेरकत्मे पारखून पळोवचें देणें मेळटा. एकल्याक विचित्र भासो उलोवचें देणें, आनी एकल्याक ह्या भासांचो अर्थ सांगचें देणें. पूण ही सर्व देणी दिता एकलोच, आनी तोच आत्मो आपले कुशे प्रमाणें एक एकल्याक तो ती वांटून दिता. देवाचें उतर हें. दयकन उबी रावात. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. लुका परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येशूया. त्या वेळी जेजू नजरेताक आयलो, थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले सवये परमाने साबताच्या दिसा तो सिनागोगांत भितर सरलो. थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावतस ताका इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकाचो कवळो हान दिलो. तो ताणें सोडयताना अशें बरोवन आसलें ताका वाचूंक मेळ्ळें. देवाचो प्रेरकत्मो म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बळ्याक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदेंत आसल्यांक सुटका, कुर्ड्यांक दिश्ट, तंसतल्यांक सवस्काय बासूंक, आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचें वरस पसारूंक म्हणून ताणें म्हाका धाडलां. वाचून जातच पुस्तक कवळून सिनागोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटी दिलें आनी तो बसलो.
थंय आसल्या सोमेस्ताचे दोळे ताचेर कोनसोन आसता तो ताचे लागीं म्हणालो आतां तुमी आयकल्लें हें पवित्र पुस्तकाचें वाचन आयच्या दिसा खरें जालें. देवाचे उतर हे दायकन बसात. आतां याजकी संस्कारणेची रीत सुरू जाता. याजकी दिक्षा घेवंक आसच्या दियोकॉन विवेक कुलासो तो ह्या वर्गाक फावो म्हूण उपप्रांतीय वडील मानादीक बाप हेनरी फेर्नांडीस गोवळी बापाक शिफारस करता. देवाच्या आदारार पातयेवन गोवळी बाप ताका याजकी वर्गाक विंचता. हाचे उपरांत आमी संतोशान सोम्याक दिन वासुया गीत गाव्या. याजकी संस्करणी घेवंक आसा तो मुखार सर दियाकोन विवेक कुलासो. हांव हाजीर आसा. भोवमानादीक बापा, ह्या आमच्या भावाक याजकी वर्गाक उबारात म्हूण पवित्र सभा मागता. तो याजकी वर्ग घेवंक फावत असलो म्हूण तूं जाणाय. क्रिस्ती परचे लागीं विचार केल्या उपरांत आनी ताचेर जबाबदारी आसलेल्यांचें मत घेतल्या उपरांत तो फावो म्हूण दिसून आयला. सर्वेस्परा देवाच्या आनी आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताच्या आदारान ह्या आमच्या बाबाक आमी विसून काडटाव. बसात. आतां गोवळी बाप विंचलेल्याक आनी लोकांक याजकाचे जबाबदारी विशांत आनी आयकलेल्या देवाच्या उतराचेर आमकां संदेश दितलो. आमी सर्वांनी चित देऊन आयकोवचे. येजू क्रिस्त तई म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सांत आल्फोन्स मारिया दे लिगोरीन स्थापन केल्लो धार्मीक मेळ भोव भाग्यवंत सडवणदार असो रिडेमट्रीस ह्या मेळाक भरती जावन आपलें सर्वस्व देवाक दिवन ह्या भाग्यवंत मनशाक सांत आल्फोन्साक सोम्यान दिल्लें देणें तें आपणाचें कर. दुर्बळ्यांक समाजेंत सोण घाल्लेल्यांक बरी खबर परगट करूंक आपूणय तयार आसा म्हणून मुखार सरलो आमचो भाव विवेक कुलासो. हेचो वांजेल आमकां सांगता तशें देवाचो स्पिरीत म्हजेर आसा. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. आज ताका अभिशेक करतात पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन. क्रिज्माचें तेल वापरून हात माखून तें परमळीक तेल कशें सुगंध प्रसारता तशें देवाच्या उतरासो सुगंध प्रसारच्याक हाणेंच सोम्याचो परमळ जावंक तो तयार आसा. सोम्याचो परमळ जावच्याक सुगंध जावच्याक आनी लोकांक देवा थंय क्रिस्ता थंय आकर्शीत करच्याक एका याजकाक विंचतात. आमकांय त्या तेलांत तेल आयलां. आमच्या वोला वेळार पयस्नाना वेळार आमच्या हृदयार गुर्तकाण पयलें नव्या शिसांच्या तेलान माखल्या उपरांत पयस्नान दिल्या उपरांत उदकान पवित्र तेलान आमच्या ताळवेचेर कुर्सासो गुर्तकाण क्रिस्माच्या तेलान आमकांय पवित्रत्मो दिल्लो. तशेंच क्रिज्माच्या वेळार आमच्या कपलाचेर त्याच क्रिज्माच्या तेलान कुरीस काडन गेमोर पवित्रत्म्याच्या देण्यांची म्हणून
आमकां समयातई आनी की सड बळवंत करूंक आमचो बावार्थ पवित्र सभेन आमकां तिरावणेचो संस्कार दिल्लो हे आमच्या बाबाकी दिला आनी आतां तिसरे पावटी त्याच क्रिज्माच्या तेलान ताचे हात मागतात हे तिनी सक्रामेंत आमकां तुटोवंक नजो जाल्ल्या बांदांत एकवटायता जाल्ल्यान हे सक्रामेंत परत आनी परत दिनात एक पावटी मात्र पवित्रान तिरावणी आनी याजकांची संस्करणी देखुनू तें तेल तसो परमळ ताणें घडचो बांद हो सक्कड पवित्रत्म्याचो अभिशेक म्हणून आमी सत मानता देखून आज पवित्रत्मो ताचें थंय काम करता आनी ताका भाग्यवंत करता पवित्रपणाची वाट दाखयता संत मरिया लिगरी दुर्बल्यांक प्रत्येक जावन समाजेन तावन सण गल्ल्यांक बगले नासल्यांक पयसा पयस आसल्यांक तो लागीं सरलो जेजू क्रिस्ताचो संदेश व्हरून रेदेमतोरीस मेळाचे ताणी करचे मिसांव पळयत आसतना थंय तावन देवन आयिल्लें प्रेरण कशें जारी जाता पळया हे याजाक ही गरजांक येतात ही गरजांत मिशन म्हणून देवाचो शब्द प्रसार करूंक रेतिऱ्यो दितात घरां घरांनी वचून त्या वेळार लोकांक भेट करून तांकां आपयतात हे या म्हणून खंय बगले नासले खंय येनातल्यांक की ते आपोवन हाडटात आनी भोव मोगान दयाळायेन कुमसारां आयकतात क्रिस्ताची शिकोवण दितात पदकां बोक्षितात नव्या जिविताचें प्रेरण दितात विशेष दयाळाय दाखयल्ल्या मारेफात जायते जण क्रिस्ता थंय परततात क्रिस्तसो वांजेल आनी पवित्र सभेची शिकोवण ह्या परिदे शिवाय दुसरी परिदी आपणाक ना ताच्या भितरच आपूण वावुरता म्हणलो निचेव करून हे आमचे भाऊ निरंतरी पवित्र सभेच्या आनी सोम्याच्या सेवेंत लागतात जेजू क्रिस्तसो मिस्तेर सडवणदारसो मिस्तेर आपलो केंद्र करून समुदायाचें जीवन कम्युनिटी लायफ आपलें दिसपट्टें जीवन करून मागण्यांत वेळ करसून जोडुल्लें बळ लोकाच्या फायद्याक पडाशें ते आपणाकच समर्पण दितात देखून ते केदाळाय तयार आय एम एवर एवेलेबल केदाळाय ते हेरांक मेळोवंक तयार एवेलेबिलिटी आमचो आतांचो पाप सायब म्हणटा गेल्या त्या ऑक्टोबरांत तांच्या वडिलांक मेळलेल्या वेळार हाचो गुर्तु स्वात त्याग करचो आपणाकच दान जावन दिवचें आमी आमकांच हेरांक सोण दिवचें एवेलेबल आनी ह्या दिशेन वावुरता आसतना थोड्यो आदल्यो संगती आसात आमकां आकर्शणाच्यो आमी कर नायिल्ल्यो थोड्यो संगती थोडे पटी त्यो सोडून नव्यो रिती आमी आदारी जाय पडटात आमची आदली मोडकी त्या मोडकेंतले आमी पियेल्ल्यांव जायपुरती वर्सां तांत उदक हाडून आमी पियेल्ल्यांव पूण आतां पवित्रत्म्याक आमी सोण दिली जाल्यार ती आदली मडकी फोडन नवी मडकी हाडन पवित्रत्म्याचें नवें उदक दाराळ मापान पियोंक आमी आमकां सोण दिलें जाल्यार तो आमचें रुपूच नवें करतलो म्हणून पापान जागयलें रेदेमतोरीस मेळाच्या वडिलांक मोगाच्या भवनांनी भयणीनो तातूंत निमाणें एक ताणें शारो दिलो ताचें अधिकृत शिकोवणेचो भाग जाल्या उपरांत तुमी सांगले एक उतर आमी आमचें कम्फर्ट झोन सोडतले हांव आनी आमचें सुशेग जिवीत आमी सोड चित्तले हांव त्या सुशेग जिविताचे आशा सोडन आमी खरेंच सोमियाच्या सेवेंत लागतले हांव भोव बरें म्हणालो सोदून काडा तुमचें कम्फर्ट झोन खंय आसा गे म्हणून ह्यो तीन आंगवण्यो पाळटा आसतना दुब्लिकायाची आंगवण आसतना जर तर तूं बँक अकावंट करताय जाल्यार तें कम्फर्ट झोन सोडूं नाय म्हण जालें तुजें वैयक्तीक गुप्ती लिप्ती बँक अकावंटाय करताय जाल्यार ह्या निश्कळपणाची आंगवण करन कोणा एकल्या कडेन बारीक संबंद गुपीत दवरून घेतलो जाल्यार तुवें कम्फर्ट झोन तुजें सुशेग जिवीत सोडूं नाय म्हण जालें आनी विधेयपण तुज्या खुशे प्रमाणें तूं पाळटाय जाल्यार खंडीत जावन तें कम्फर्ट झोन तुवें सोडूं नाय म्हूण जालें देखून हर एकलो आपलें आपलें अवलोकन करूं दी
हर एकलो या दिशेन गुंडायन चिंतुनी मागण्यान समुदायांत रावन आनी देवा समिस्तेर नियाळ ह्या तीन पांयां पैकी एक पांय गेलो जाल्यार आमचें कदेल पडटा. तशेंच ह्यो तीन आंगण्यो दुबळीकाय निश्कळपण आनी विधेयपण तांतलो एक पांय काडलो जाल्यार ह्या जागी जिवनी पडटा, धार्मीक जिवितीय पडटा. आज देखून म्हज्या मोगाच्या बाबा तूं घेवंक येताय हो सक्रामेंत भोव गंभीर म्हणलें सोदून काडी जाय. कित्याक तूं क्रिस्ताक ताच्या परजे मुखार तूं दाखोवन दिताय, टू रेप्रेजेंट क्रायस्ट, टू एक्ट इन द पर्सन ऑफ क्रायस्ट इंग्लिशांत ते अशें सांगतात. क्रिस्ताच्या नांवान ताचें व्यक्तित्व नेसोन तूं वावुरच्याक भायसरलाय. देखून तुका पळयता आसतना क्रिस्त दिसचय, क्रिस्त सोण तसो दुस्मान केदींच दिसना ये. आनी हेच्या पयल्या वाचपांत सांगल्ल्या बरी जेरेमिया कशें देवान विंचलो गी आवयच्या कुशींत आसतनाच तशें तुकाय विंचला. तुवें राष्ट्रांचो प्रवादी जावच्याक तुजेय तोंड तो आपटते आसा. देवाचें उतर तुज्या तोंडांत घालूंक, तुज्या काळजांत घालूंक आनी तुकाय तो धाडटे आसा. भियेनाका, हांव तुज्या सांगात आसा तुजी राखण करूंक. सोमियाच्या ह्या उतरांचेर तुजें गमन दवर. आनी तुवें तुजो मोट्टो तुजो ध्येय घेतलाय, म्हाका बळ दितल्या संगी सर संगती हांव करूंक शकता म्हणून फिलिपी घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलीं उतरां तें सदांच तुज्या मतींत दवर. आनी ह्यो तीन आंगवण्यो करून ह्या जागपणाचे तीन कायदे तुवें पाळोवंक आसात. प्रावाद्याचें काम जेरेमेब्री, याजकाचें काम मेल्किसेदेक असो वर्ग असो याजक जावन आसल्या क्रिस्ता बरें, आनी विधेय जावचें खरेंच जेजू क्रिस्त बापाक विधेय जाल्ल्या बरें. हें करूंक तुका आजापोवणें आसात. देखून तुका ते तीन किळे आसात, खंयचोय एक किळो काडूंक वशी तूं खंडीत पडटलय. कुर्सार तुजी कूडू सडवणेचो हातेर जावच्या बदलाक तें पातका वडचें कारण जातली. देखून सत्राय सांबाळ तुज्या कुडींतय, तुज्या अत्म्यातय, तुज्या चिंतपातय, तुज्या काळजांतय, तुज्या बोगणांतय. आनी तो वळ मात्र ह्या जागपण हरता बरीत. देखून मोगाच्या भावनांनी भयणीनो ह्या आमच्या ह्या जागा पासत आमी मागोवंक जाय. ताचे खातीर मात न्ही आम समेस्ता पासत बिस्पूय एक ह्या जाग सर आमी ह्या जाग आमकां तुमच्या मागण्याची विशेश गरज आसा. उंचलें मिसांव सम्यान आमकां दिलां, उंचली जबाबदारी लोकाच्या बाचावे खातीर तांची कूड आनी अत्मो बाचाव करूंक. केवल अत्मो मात्र न्ही कूडी सोमी बाचाव करता म्हूण पवित्र सभा सत मानता. आमच्या सत मानतान म्हणटा हांव कुडीचें जिवानपण आमी सत मानता. मातयेन पुरली कूड मेल्या उपरांत सोमी नव्यान आमकां जिवांत उठयतलो. जेजू जिवन जाल्ले बरी मरयेक सरकार उबारून बेल्ले बरी तशें आसतना ह्या कुडीक आनी अत्म्याक असो बरवसो ह्या आमच्या भावान घालूंक जाय. देखून हो मिशनरी बरवस असो पापाचीं उतरां हे मिशनरी बरवसो उपजोवचें तसलें जाय जाय. निराशा बरोवन गेल्या हर एक दिसा पेपरांत कांय 1% येता कोण ना, पूण कितले सुयसायड गंभीर रातीचे, कितले अक्रम आनी मारफार खुन्यो जातात. निराशेची गुर्त हे रागाचो द्वेषाचो गुर्त असल्या राग द्वेष निराशा बेजाराय आनी जिवगात खुन्यो आसच्या ह्या संवसारांत बरवशाचें किर्ण फांगोंक आनी नवो उजवाड थंयसर घालूंक ह्या जाका नेमला आसता. व्हड काम करूंक सोम्याचो आदार आमी मागया. प्रत्येक जावन आमचो भाव विश्वासी रावं दी सोम्याक म्हणून आमी मागया. आतां गोवळी बाप याजकी दिक्षा घेवंक आसा त्या उमेदवाराक ताणें घेवंक आसच्या जबाबदारे विशीं ताचें मौन आनी खुशी समजून घेवंक विचार करतलो. म्हज्या मोगाळ पुता,
ह्या जागपण घेवंक मुखार सरचे आदी ह्या परजे मुखार ही जबाबदारी घेवंक आनी ताचे कायदे पाळूंक तुका खुशी आसा म्हूण तुवें दाखोवंक जाय. सोम्याच्या हिंडाचो सोम्याच्या हिंडाची जतन करच्याक ह्या जागी वर्गान बिस्पासो प्रामाणीक सहा वावराडी जावन पवित्र आत्म्याच्या आदारान ह्या जागी मणयर्पण सदांच सोलोंक तुका खुशी आसा. वय म्हाका खुशी आसा. शुभ वर्तमान परगटून आनी कातोलीक बावार्त शिकोवन देवाच्या उतराचे मणयर्पण फावो ते परी जाणवायन सोलोंक तुका खुशी आसा. वय म्हाका खुशी आसा. देवाचे महिमेक आनी क्रिस्ती परजेच्या भाग्यवंतपणाक पवित्र सभेचे साली प्रमाणे क्रिस्ताचे गुट विशेष जावन क्रिस्ताचे पवित्र बलिदान आनी प्राजिताचो संस्कार भक्तीपणी आनी विश्वासीपणी समारंभूंक तुका खुशी आसा. वय म्हाका खुशी आसा. तुज्या आदीन दिलेल्या परजे पासत देवाची दया जोडचे खातीर तांबान आसतना मागणे करची जबाबदारी पाळूंक तुका खुशी आसा. वय म्हाका खुशी आसा. क्रिस्तान आमच्या श्रेश्ठ याजकान आपणून सुनिर्मळ बाली जावन बापाक भेटवणी केली. ताचे लागीं दिसान दीस अदीक वड एकवटांची येवंक आनी ताचे बराबर मनशांचे सोडवणे खातीर देवाक तुजी भेटवणी करूंक तुका खुशी आसा. वय देवाच्या आदारान म्हाका खुशी आसा. हर एक धर्मीक याजक बिस्प सायबासो तशेंच आपल्या मेळाच्या वडिलासो सहा वावराडी तांच्या उतरां आनी मार्गदर्शना काल तो वावुरता. ह्या वेळार उमेदवार दिंपी घालून आपले हात बिस्प सायबाच्या हातान घालता आनी विदे रावतलो म्हणून भास दिता. तूं याजक ही मणयर्पण सोलोंक आसतलो त्या दर प्रांताच्या बिस्पाक तशें तुज्या संस्थेच्या वडिलाक मान दितलोय आनी खालतो जातलोय म्हूण भास दिताय. वय हांव भास दितां. देवान तुजे सवें बरें काम सुरू केलां तें तोच संपूर्ण करूं. हर एक याजक मनशा मदलो आनी मनशा खातीर विंचून काडलेलो मनीस तो जावन आसता अस्कत काय ताचे थंय आसता आनी ह्या खातीर ताका मागण्याची गरज. मोरयेचे आनी सांत भक्ताचे विनवणेन ह्या आमच्या भावा खातीर प्रार्थूंक गोवळी बाप आमकां उलो दितलो. आपूण अस्कत आनी मागण्याची गरज असलो मनीस म्हूण वळखून घेवन उमेदवार सरपडतलो. पासकाचे काळार आमी आसांव देखून आमी सर्वांनी उबे रावन फावो ती जबाब दिवन ह्या भावा पासत मागचे. देखून उबी रावात. मोगाळ भावा भयणीनो ह्या जाकी मणयर्पणाक विंचलेले आ ह्या आपल्या सेवकाचेर सर पदवेदार देव बाप आपली सुबाम सर्गींची देणी वतू म्हणून माग्या. Zubam Amma Basur Pina
तुझ्या
तुझ्या मरणानी पुनर्जीवन पवना वरवी पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवी सबेक सलय आणि सांभाळ म्हणून तुझे लगी माता वाई गंगा बाप साहेबाच्या आणि समस्त वर्गाच्या मुनियारांक त्यांच्या बेसान सांभाळ म्हणून तुझे लगी माता वाई गंगा सर्व लोकांक बरोबर शांत आणि शांतींत लागी हाड म्हणून तुझ्या सेवेंत गट कर आणि सांभाळ म्हणून ह्या विंचलेल्यांक आशीर्वाद दी म्हणून ह्या विंचलेल्यांक आशीर्वाद दी आणि पवित्र कर म्हणून विंचलेल्यांक आशीर्वाद दी पवित्र कर आणि अभिषिक्त कर म्हणून जेजू जीव्य देवाच्या पूता क्रिस्त आयकम काम दयेन आयकम काम सर्वेस्परा आमच्या देवा ह्या तुझ्या सेवकाचेर पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद आणि या जागी कृपेचे बोळ दी तुझ्या मुखार पवित्र सेवेक आम्ही ताका समर्पित हांव तुझ्या अगणीत उदारपणान ताका सांभाळून वर म्हण आम्ही तुझ्या लागीं मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमेन. आतां पवित्र आत्म्याचें देणें मागून गवळी बाप विंचलेल्या सेवकाच्या तकलेर हात दवरनो सोम्याच्या याजकपणांत ताका भागीदार करता. उपरांत हेर सगळे याजक आपले याजकपणाचो गुर्त जावन तशेंच करतले. गवळी बाप मागणें करतना आमी उबे रावून मौनपणी मागचें. दयकन बसात. सर्व याजकांनी म्हज्या दाव्या कुशीन येवन उजव्या कुशीन तावन पाठवचे. आम्ही सर्वांनी गायन मंडळी सोवे ए पवित्रत्म्या रसनारा म्हणले गीत गावचे. It's not.
आता गोवळी बाप विंचलेल्याचे संस्कारणेचे मागणे म्हणतलो. आम्ही उभे राहून संस्कारणेच्या मागण्यात वांटो घेऊया. दयकरनं उभी राहत सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्पद्वेदर आणि शासनाच्या देवा, तू आमकां पाव. तुझे तावन सर मान उपजत आणि सर पदवी तूं वांटताय. तुजे वरवीं सगळें वाडटा आनी थीर जाता. जाणू हांवें थिरयलेले तुजे मांडावळी प्रमाणे मनशांक तूं दिसान दीस अदीक संपूर्णायेक पावयताय. अशें पवित्र रिती वरवीं ह्या जगपणाचे वर्ग आनी लेवेताचें मणयारपण तुवें स्थापलां आनी वाडयलें. तुजे परजा सलोवच्या महायाजकाक अधिकार दिलोय तेन्ना ताचे सांगाती आनी मणयारपणाच्या आदारी जावच्या आदारी वर्गाच्या आनी पदवेच्या मनशां विसलें. अशें अरण्यान मैजेक तुवें दिल्ली जाणटिकाय 70 बुधवांत हांव पावयली. हांचो आदार घेवन ताणें तुजे वर्ते परजेक सोंपेपणी सलयली. तेच परी बलिदानां भेटूंक आनी पवित्र रिती परतून परतून समारंभच्याक तांकां फावत आसले याजा करच्याक तुवें आरोनाच्या पुतांक तांच्या बापायची पदवी दिली. तेच मांडवळीन सरेस्परा तुज्या पुताच्या धर्मतांक सगळ्या संवसारार बावार्थ परगटूंक आदारी वर्गाचे शिकोणदार दिले. देखून सरेस्पर आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सत्कायेक आदार लाभय, कित्याक इतली व्हड आमची असत्काय तितली तुज्या आदाराची आमकां अदीक गरज. सर्वेस्परा बापा, ह्या तुज्या सेवकाक ह्या जगपणाची पदवी लाभय म्हणून आमी प्रार्थतां. पवित्रपणाचो आत्मताच्या काळजांत नव्यान घाल. अशें देवा, तुजे कडचें घेतलेलें आदारी वर्गाचें मणयारपण तो सांबाळूं आनी आपल्या साली वरवीं हेरांक भाग्यवंतपणाची देख तो जावं. आमच्या वर्गाचो प्रामाणीक सहकारी तो जावं आनी शुभ वर्तमान सगळ्या संवसारार पावो. आनी सर राष्ट्रां जेजू क्रिस्तसवें एक कोटून देवाची एक पवित्र परजा जावं. तुज्या पुता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवें पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. ह्या घडयेत हांव आमचो भाव विवेक कुलासो सस्नाक याजक आमच्या पवित्र सभेक आनी रेदेम तरिस्त मेळाक आनी एक याजकाचें देणें. याजकी मणयारपण स्विकार केल्ल्याची बायली कुणा जावन ताच्या आपोवण्यांत आनी तरबेतेन सहकार दिल्लो बाब युजीन डी सिल्वा ताका मिसाची मुस्तायकी नेसयतलो. ह्या वेळार आमी आनंदान बरोवन गायन मंडळी सवें दुस्मनाचे पदवे विरोध म्हणलें गीत गावचें. दयकरन बसात. याजकाचे हात पवित्र, त्या हातांनी तो आपले परजेक आशीर्वाद देता. त्या हातांनी तो दुबल्या धाकट्याची सेवा करता. त्या हातांनी तो आपले परजेचे पायदूंक फुडें सरता.
ह्या सातांनी आपल्या परजेचे नाव वांटीचे बराबर बलिदान भेटयता आणि संस्कारा वरवीं देवकृपा वांटीत आसता. ह्या वेळार उमेदवार दिंपेर आसता आणि गोवळी बापू नवे याजकाचे हात पवित्र तेलान मागतलो. समिया जेजू क्रिस्ताक ताच्या बापान पवित्रत्मेचे सत्तेन मागलेलो. क्रिस्ती परजा पवित्र करूंक आणि देवाक बलिदान भेटोवच्याक तसो समी तुका सांभाळो. एका याजक असो प्रमुख वावर लोका खातीर मिसाचे बलिदान भेटोवचे. देखून आतां बिस्प साहेब नवे याजकाचे हाती उंडो आनी वायनाची काल्स दिता आनी ताचे जिवीत जेजून कुर्सार भेटयलेल्या बलिदाना सारके पवित्र सभे पासून तूं भेटोवंक उलो दिता. देवाक भेटोवच्याक ताच्या पवित्र परजेची दानां घे. तूं करताय तें समजून घे. जेतूं संभ्रमतलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सोम्याच्या खुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जाव. आतां गोवळी बाप एक फोटोसो आनी माया मोगसो गुर्त जावन नव्या याजकाक शांतीसो उमो दिता. उपरांत हांगासर अर्ज जाल्ले याजक नव्या याजकाक शांती दितात आणि ताका याजकी वर्गांत स्वागत करतात. ह्या वेळी आम्ही गायन मंडळी सवयी ह्या फुडा हांव तुमकां म्हणलें गीत गावचें. Oh,
याजक बाप विवेकुलासो गोली बाप आणि हेर याजक असवे पहिले मिसाचे बलिदान भेटयता हे दिशेनं ताच्या मोगाच्या आणि लोकातावून काणीको स्वीकार करता. ह्यावेळी आम्ही काणिकेचे गीत गाऊचे. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जाव म्हणून मागात. पवित्र बापा, आपल्या जिविताचें बलिदान करूंक वेच्या वेळार तुज्या पुतान सिसांचे पांय धुले. ताची देख घेवन पवित्र सभेच्या सर मनयाऱ्यांक कलतेपणी दुसऱ्या पासत मिनतेन वावरूंक आनी हे भशेन आपणाकच एक अत्मीक बली करून तुका भेटोवंक तांकां आदार दी म्हण आमी विश्वासान मागता. तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू, आमची काळ जावं उबारुया. आमी दी
Sărbătoarea cămșa de vac din vasuia. Sărbătoarea pavitru papa sărpăd vederani sasna cea deva. Sărbătoarea ni sărbătei amintuca din vasung favo ho caidoni tiso ani amcha faidiaso. Tuja pavitru atmea vorbim tuja yaklas putak tuve. Nove ani sasni kararaso param yazak koso makloi. Yenta chen yekats yazak pan pavisa ben salu asche mon. Zanvayan ani mogan tuve nirmilai. Apnai lele parjek jizu raza ki yazak panan ne taita. Pun bau pana cha mogan. Thodya zanang to vinsun kaartta. Ani ashente hat dovar nevarvi. Tacea povitră mânii arpănan, băghidar zong pautat. Amcea sădvâne ce îmbălidan aplea navannu sărâncu, anitea să bărabăr aplea pasca ce îngevan, tăgea cutâmba cuadâncu, tot anca mânii arinemta. Tuge povitră părgec moga ce dechin solâncu, tica tugea utran posung, samskarani tica gătcurung, tot anca apăita. Bapa, tuje seve sacre, ani tuja părgece sărbunec, tani aplen jivit betonce, ani teas barabar jezu sarkem vadon, tuka bavarta ce ni mogaci, sodantani sakshi diunci, deco natan sarvespara, saglea devutani bhaktan sangati, santosan ami tuji stuti gaitau. Corostum povitru, ani sagli tuji rasna tuka vakanta. Kityak tuje taun, Jezu Krista tuja putamcha somya varvi, povitratmeche saktyen sarva jivani povitru pan upzata. Udenti taun astam te paryan tuka ek nirmal betuni karchak, ek kasha parzatun zamait tasai. Dekun bapa, kalte panyam ye magne kartau, tuka betuncha kami hardlan tindeni, tyas povitratmya varvi, tuja putamcha somya Jezu Krista chi. Cud, ani răgat, zaun ceag tu împovitr căr. Tăcis ajnă pălun, am eu samskar samaram tău. To, paradin zalo tirati, tăne undo gitlo. Tuka din vasun to modlo, to aplea si sang dilo, ani mle. Ho tumi samest geyat, ani khayat. Hi muji cud, tum ce paso samar punci. Despre înjavan zătăstane calz gitli tuka novean din vaslo ti aplea si sang dili ani mle. Tumi samest geyat ani hantlem pieyat. Hi muja raktachi calz. Noveani sasni karara chen ragat. Patka chen boksane melchak. Tum che pasot ani samest monsha pasot ten varo tele. Hi muja ugda sa kara. Bavar taso gutu pargatu ya. Tuja kursa ani punar jivanto.
आमचे सडवणे पसो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्ट मरणासो ताच्या अनंबरीत पुनर्जीवनपणासो आणि सरगार सडण्यासो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आणि तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा हांव. देखून आम्ही उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्र पंडिता ते बलिदान तुका समर्पिता. जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या तीस बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान बर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका पेटयलेले सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे मये भोव बगेवंत अंकवार मयेच्या ताच्या बगेवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्या दायजान आमकां वांटो मेळूं. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास दवरता. सर्वेस्वरा, ही संतानाची बली आख्या संवसाराची शांती आनी सडवण संपन्न करूं. ह्या संवसारांत वाटसुरी तुजे पवित्र सभेक तुज्या सेवाका फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापाच्या आनी पिटर पॉल आमच्या गोळी बापाच्या सांगाता सुमेस्त गवड्यांनी आज पवित्र सभेचो याजक जावन संस्कारलेल्या ह्या तुज्या सेवाका आनी सगळ्या संस्कारलेल्या सेवाका ह्या आपणायत आसाय ते सगळे परजे बराबर बाबार्थान आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुजे हुजेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बाबा संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दये करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मायपासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सस्नाक दादुशी जातले म्हूण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं ताचे उद्देशीन सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजो वरवीं त्यास जेजो सांगाता त्यास जेजूतय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुडंदराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकयलेले प्रार्थन दीर घेवन म्हणया. सर्वेस परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून या जिवितान सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्तचे येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुल्टीन सरपातकांतली सुटई आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमयन जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुजी येताय राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. सुमयेची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. एकामेकाक शांती दिया. Yeah.
श्रीदेवाची शेळी संसाराचे पाप काडता ती शेळीचे जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी सोम्याचे म्हणजे पितर येऊचे म्हाका फावना पूण तुझ्या उतराने म्हाका भलायकी मेळटली
प्रार्थुया मगाचा बापा सर्गिंचा कणानानी पिवणान दादोशी जाऊन दिनवाशी काळजान आम्ही तुका हे प्रार्थन करता हूं तुझ्या पवित्र सभेचे सरमणी आणि तुझ्या शुभ वर्तमानाचे आणि संस्काराचे विश्वासी सेवक आणि प्रीतिमगाचे देखी वंत परगटणार जाऊन तुका बापा महिमा देऊ आणि समेस्त मनशांत तुझी सडवण पाव हे आम्ही मागता हूं तुझ्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू विश्वासीपणान याजकपणाचे कायदे तुवें पाळचाक पवी सभा घडलो लोलें चलयतलो सर्वेस्पर देव आपले कृपेन तुका निरंतरी राखो तोच तुका या संसारांत दैवीक प्रीतिमगाचो सेवक सताचो साक्षी आणि संदनाचो विश्वासी म्हणयारी करू भावार्थ्यांक जीव उंडो आणि जिविताचे उतर दिवन ती अधिक आणि अधिक क्रिस्ताच्या कुडीच्या एकवटांत वाटच्याक तो तुका करो गवळी करू आणि हांगा एकठांय जाल्या तुमा सगळ्यांचेर सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो आपलो आशीर्वाद घालूं आता नवो याजक आपले प्रथम याजकी बेसाव आमकां दितलो सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो सपदवेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं वसून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धरता देवाचे वडुकार तेकन बसात आता नवो याजक आणि त्याचे उपरांत आमचो उपप्रांतीय वडील मनादीक बाप हेनरी फेर्नांडीस उपकार बावरची दोन उतरां उलयतले मोगाच्या न्हू आज म्हाका परतो संतोस असो दीस पयल्यान पयलें हांव अर्घां दिता धन्या देवाक म्हाका हें जिवीत आनी हें आपोवणें दिल्ल्या खातीर हांव प्रत्येक रितीन उपकार बावरतां मंगळूर देसाच्या गवळी बाप आदीक मोनादीक दोतोर पिटर पावल साल्डाना हांचो आयच्या ह्या बागी दिसा म्हाका ह्या जागी दिक्षा दिवन तांणी म्हाका ह्या जागी वर्गा भरती केल्ल्या खातीर गवळी बापान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या ह्या जागी पयनांत सदांच तुमचे पासत आनी तुमचे गवळी वावरो पासत म्हजें मागणें हांव बासयतां देव बरें करूं म्हणटा सहा भेटोवणी केल्ल्या सर ह्या साका धर्मिकांक रेडेम्प्रेस्ट कुटुंबाच्या सर्व ह्या साकांक म्हज्या संतोशान वांटली जावन म्हजे खातीर मागल्या तुमकां सर्वांक नांव काडिनासतना खालत्या काळजांत देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं आयच्या ह्या वर्त्या दिसा मनादीक बाप विवेक कुलासो हांच्या आपोवण्याक पाळो दिवन आमी हांगासर आयल्या आनी आज ह्या वर्त्या दिसा देवान विसलोलो आनी आमच्या बिस्पान माकलोलो नवो याजक बाप विवेक कुलासो एक देवाचें आमकां वर्तें देणें आनी हें देणे आज देवान आमकां फावो केला आसता हांगासर याजकाची संस्करणी सलोवन व्हेल्ल्या व्हड दिल्ल्या आमच्या बिस्पांक हांव सर आमच्या रिदेमतर्स याजकांच्या नांवीन देव बरें करूं म्हणटा ही आयची तारीख मेची 19 तारीख विंसूंक
बिस्पान आमचे फादर योजीन बिस्पाच्या घरा त्या वेळार गेल्ल्या वेळार इसारत आसतना खंयचो दीस जायगी म्हण सांगता आसतना बिस्पान सांगलें मेयाचे 19 तारखे उपरांत केदाळाय जाता आनी त्या वेळार तुमचे कितें चॉयस आसल्यार सांगा पूण तसो दीस वोट मेळटली म्हूण सांगून सांगूं जाय कितल्या दुसरे अपॉयंटमेंट आसता आनी ह्या वेळार आमी सांगलें वय मेयाची 19th कित्याक म्हूण विचारता आसतना सांगलें आज विवेकाची मम्मी लिन्नी बाई तिचो बर्थडे आनी बिस्पान त्याच वेळार जायत म्हूण सांगलें ह्या तुमच्या बऱ्या मनाक बिस्प सायबान तुमकां आमी देव बरो करूं म्हणटा केवल वोटदीचे ह्या कार्याक मात न्हय आसतना हांगासर ह्या सवेरा फुरा फिरगजंत तशेंच आलांगर आमची कम्युनिटी आसा थंयसर आसले सर ह्या जाकांक बिस्प आमकां जायतो सहकार दिता थोडे पटी केवल फोनारच ह्या ईमेल धाडल्यारी तुर्तान आमच्या गरजांक तशेंच आमकां सर सहकार दिवच्या बिस्प सायबानो तुमकां आमी रिणी जावन आसाव आनी आलांगर कम्युनिटीच्या तर्फेन आनी हांगासर आसल्या सवेरा फिरगजीच्या ह्या जाग्यांच्या सर तर्फेन परतेन आमकां देव बरो करूं म्हणटा आनी तशेंच आमचो सर सहकार ह्या दिसेसून तुमकां आमी बसयतो डियर फादर्स यू हॅव कम फ्रॉम डिफरंट प्लेसीस सम ऑफ यू आर द पॅरिशनर्स हियर सम ऑफ यू आर फ्रॉम पालाडका पॅरिश सम आर फॉर्मर पॅरिश प्रीस हियर आय ऑल्सो कॅन सी जेजुइट्स डॉमिनिकन्स सलेशन्स अँड ऑल्सो कार्मलाइट्स ओके सो आय एम रिअली ग्रेटफुल टू यू ऑल फॉर युअर प्रेझन्स हियर आय एम ऑल्सो ग्रेटफुल टू द प्रीस ऑफ शिवमोग डायसिस ऑल्सो फादर इज हियर of course he's a parishioner here thanks to all of you for having come here to partake in this celebration thanks to all the redemptories come from Bombay Bangalore Goa and other places from Bangalore province to priests are here and also to all the religious for having joined in this celebration we are really grateful to you and wish God's abundant blessings thank you maja partine av novaya zaka kulla sita shabas manta tane हें काडिल्लें मेळट देवाच्या कृपेन काडलां ताका सोमयान येदोळ पर्यंत सांबाळलां सोमयाचेर विश्वास दवरून मुखार सरूंक हांव ताका उलो दितां ताच्या वडिलांक प्रत्येक जाणां वयक आज बर्थडेचो उल्लास पटयतां तशेंच ताच्या पप्पाक तांचाय त्या जिविताचो ताणें दिल्ल्या ह्या व्हड काणिके खातीर हांव तांचो उपकार भोंवडटां भुरगीं दोगांच तातूंत एक दू आनी एक पूत पुताक ह्या जाग जावंक प्रेरण दिलां दुवेक लग्नाक तशें आसतना दोनी संस्कार पवित्र सभेच्या सेवेचे संस्कार ह्या दोनी संस्कारांत आपल्या भुरग्यांक आसा म्हणटा आसतना संतोशाची गजाल तुमकां सगळ्या कुटुंबाक म्हजे उल्लास तशेंच सेरेदेऱ्यांक ह्या जगांत प्रत्येक जाण हांगाच्या विघराक ह्या विघरान जायती मिनत काडल्या तयाराय केल्या आनी तांचो सहकार दिल्ल्या तांकां दिल्ल्या फिरगजकारांचो हांव उपकार भोंवता प्रांत उपप्रांती वडील फादर हेनरी फेर्नांडीस आनी आदले वडील फादर युजीन तशेंच इतर ह्या जाका आसात आनी तांचे सुपिरियर जनरल तांकां उल्लास येता देव बरें करूं म्हणटा बरें काम करतात पवित्र सभेन आनी की मुंदरसूंक ह्या नव्या ह्या जाकाक धैर्य पाठिंबो तशेंच ताका ताच्या हाताक धन सुरविल्या वर्सांनी सलय जाय कंडीत जावन ते करतात तरी तुमकां हांव उलो दिता देव बरें करूं थँक्यू आतां निमाणें गीत जाताना सर ह्या जाग्यांनी बिस्प सायबा सांगात आनी नवे ह्या जागा सांगात एक तस्विरेक हांगा मुखार रावचें उपरांत आयिल्ले बरेंच पाटी पुरशावर वचून थंय मुस्तायकी काडची सुमेस्त सयऱ्यांक तुमी बसुल्ले कडेनच थंड पिवन वांटतात आनी तक्षणच नवे ह्या जागाक उल्लास पाठोवचें कार्य आसतलें देव बरें करूं दयाकरून उबी रावात निमाणें गीत
पालखेचे विगार आणि फिरगस कुटुंबातर्फेन आणि आमचो उपप्रांतीय वडील बाप हेनरी फेर्नांडीस आणि रेदम तोरीस कुटुंबातर्फेन मोगासो येवकार मागता. ह्या आमच्या बाबाच्या यासकी संस्करणेच्या संभ्रमांत भागीदार जावनसो अपूर्व अवकाश देवान आमकां फावो केल्ल्याक ताका आमी अर्घां दिता आसतना हे वेदिकार्य सुरवातोंक तुमचो सहकार आशेता. ಪ್ರಿಯ ಆಮಂತ್ರಿತರೆ, ಈಗಾಗಲೇ ಮಂಗಳೂರು ಧರ್ಮ ಪ್ರಾಂತ್ಯದ ಧರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷರಾದ ಅತಿ ವಂದನೀಯ ಪೀಟರ್ ಪೌಲ್ ಸಲ್ಡಾನ ಇವರಿಂದ ಗುರುದೀಕ್ಷೆಯನ್ನು ಪಡೆದು ನವ ಗುರುಗಳಾಗಿ ಅಭ್ಯಂಗಿಸಲ್ಪಟ್ಟ ವಂದನೀಯ ವಿವೇಕ್ ಕುಲಾಸೋ ಇವರನ್ನು ಅಭಿನಂದಿಸಲು ಇಲ್ಲಿ ನೆರೆದಿರುವ ನಿಮಗೆ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಕೋರುತ್ತೇನೆ. ಡಿಯರ್ ಬ್ರದರ್ಸ್ ಅಂಡ್ ಸಿಸ್ಟರ್ಸ್, on behalf of a newly ordained priest, hello, I heartily welcome you to this felicitation ceremony. Today garjeche hishare तुमचो सहकार आशेता. पियोनच्या उदकाची वेवस्था पटल्यान आसा. ज्या कोणाक कुडीच्यो गरजो तिरसूंक जाय टॉयलेटांची वेवस्था म्हज्या पटल्यान आसा. इगर्जीच्या फाटल्यान थंयसर टॉयलेटांची वेवस्था आसा, ती उपयोग करूंक तुमचे लागीं विनंती आसा. आनी ह्या वेळार हांव विनंती करतां सर वोबल्यांनी दया करून माटवांत येवन हांगासर आसल्या कदेलांनी बसोंक तुमचे लागीं परते पटी खालती विनंती. ज्या कोणाक थंड पिवन आनी फप्स मेळोवना दया करून तुमी पटल्यान प्रिन्स केटरस ताजी सेवा दिवन आसात ते तुमी स्विकार कर. ह्या कार्यांत वांटेली जावंक परते पटी तुमकां हांव आपोवणें दितां. ಬ್ರಹ್ಮಾವರ್ತವನ ಇಲ್ಲಿ ಮನೆಸ್ತಿನ ಸ್ಟೆಫನಿ ದಯಕ ತುಂಬ ಹಂಗಸರ್ ಹಸಲ ದಯಕರು ಫಾದರ್ ಯುಜಿ ನಾಕ ಮೇಳೋಂಗ ತುಮಚಲಗ ವಿನಾಯಿತಿ ಕರ್ತ ಮನೆಸ್ತಿನ ಸ್ಟೆಫನಿ ತುಂಬ ದಯಕನ್ ಫಾದರ್ ಯುಜಿ ನಾಕ ಮೇಳ್ಚೆ. खरी आमी वेळार सुरवातून वेळार आमी संपयतले हांव त्या खातीर परत तुमचो सहकार आशेता. जेगे ते तुमच्या हातान तण पिवन आसा तुमी घेवन येवचे आनी तुमच्या बसकार बसोवंक तुमच्या लागीं परते पटी विनंती करता. Thank you.
I call upon all the priests, sisters, and the seminarians who are present here, kindly come forward and take your places. सर या जकांनी धर्मिकांनी सेमिनारिस्तांनी मुखार येवन तुमकां आमानत केल्ली बसका स्विकार करूंक विनंती करता. सम्याच्या वेदीक सोडुल्लो हो आमचो नवो याजक लोकांची मागणी आनी दाना सर्वेस्वराक उबारता. आतां मनशांनी उबारलेल्या ह्या वेदीर तो सडतलो आनी आमी ताज्या आपोणेंत संतोश पावन ताज्या मिसावांक बरें मागून ताका आमी उल्लासितेले. त्या खातीर हांव उलो दिता मानदीक बाप विवेक खुलासो तांणी ह्या वेदीक येवचें आनी ताका सांगत दितात बाप विवेकाची आवय बापय मानेस्त विन्सेंट आनी लेनी खुलासो मुंबय उपप्रांतचो उपप्रांतीय वडील बाप हेनरी फेर्नांडीस बाप विवेकाक मेळाक आपोवन हाडिल्ले बाप येवजीन डी सिल्वा आनी आलंगार नित्यदार निवासाचो वडील बाप गॅब्रियल लोबो हांणी वेदी वयली बसका स्विकार करच्याक विनंती करता तुमच्या थाळयांच्या आनी संगीताच्या नादान. नव्या या जकाक उल्लासूंच्या ह्या कार्याक वेदिराशा बाप विवेक विशेंताम लेनीबाय बाप हेनरी येवजीन आनी गब्रियल तुमकां माया मोगसो येवकार. तशेंच वेदी मुखार आसच्या बाप विवेकाची कुटमादारां सैरी सर्व सैरे याजक फिरगजीचे याजक फिरगजगरां रेदम तोरीस कुटमादारां फिरगज विगार बाप नोएल मस्करेनस सर्व मोगाच्यांक परत ये पटी मोगासो येवकार. विशेष रितीर बाप विवेक आनी ताजो संगाती बाप थॉमस हांच्या सगळ्या तरबेतीक तांणी सेमिनरी भरती जाल्ल्या वर्सा जावन तांणी तांकां वर्त मेळिल्ल्या ह्या वेळा पर्यंत तांकां आदार दिल्ली जावन आसात दोगां जाणां मानेस्तेण विन्नी डिसिल्वा आनी स्टेफनी ब्रह्मावरची तांकां मोगान स्वागत करता. बाप विवेक तांकां एक मोगाची खाणीक आतां दितले. ಒಂದು ತಾಳಿಯೋ ದಿವ್ಯ ದೇವ ಬರೆ ಗುರು ಅನಿ ತುಮಕಾ ಸುಮೇಸ್ತಾಗ ಮೊಗಾನ್ ಸ್ವಾಗತ್ ಕೆಲ್ಯಾ ಮಕಾಯಿ ಸ್ವಾಗತ್. Prince caterers, cake please. बाप विवेक तुवें येदोळ सबार केकी कातरल्या न्ही गे कितले उडास आसा ते
लगे लगे 30 के खातर लेत म्हणतात कितले खातर ले गे ओ तेंस काल आलंगरन के नातले पण आईची केक उघडा संदोर कित्याक ती केक संतोषाचो संकेत मात नाही बगार तुझ्या या जगी जीवितच्या पोयणांत एक प्रमुख हंत यशस्वी रितीर पंथाक पावला आणि त्या गोडसाणे पटल्यान जायत्यांचो सहकार असा मागणे असा सक्रिफीस असा आता सांगतास तू आणि एक केक पळयताय दोन केक यार किता कोणी सांगतात की मागा कोण असो तुमको गोता गे कोणे सांगले ओ बिस्पणे दोळ सांगून झाला लेनी बायसो आज जल्मा दीस आणि तिचो संभ्रम आपणाच्या वर्दीच्या संभ्रमासमय जाय जाय म्हणून विवेकाची आशा भाऊ भिणीनो एका या जगाच्या तरबेटींत आणि ताज्या या जगे जिवितांत जल्म देणाऱ्यांचो पात्र भाऊ वरतो तांचो सक्रिफीस तांचे मागणे ना जाल्यार आमचे या जगे जिवीत अधुरे उरता आणि त्या देखून आज पहिले हांव लेनी बायची केक हातरयता लेनी बाय त्यो मुखार येवचे आणि वयर आसा सगळ्यांनी सांगात दिवचो कित्याक आवय बापायचो मोग ना जाल्यार आमकां ह्या जगांक फुडें वचूंक कस जाता त्या खातीर तिच्या मोगाची आणि संतोषाची जल्म केक ती कातरता आसतना बाप विवेकान विशेंदमान आणि सूर ह्या जगांनी तिका सांगात दिवचो आमी सर्व उबी रावया गे आणि थाळ्यो पेटोवन तिका आमी अभिनंदन करुया हॅपी बर्थडे सॉंग Let's all sing the birthday song. Let's all sing the birthday song. Let's all join and sing along. Let's all sing the birthday song. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you, dear. Happy birthday to you. From good friends and true. May good luck go with you and happiness too. Atha? लेनी वयसपूत बाप विवेक वर्दीच्या संभ्रमाची केक कातरता आणि ताका आम्ही सर्व अभिनंदन पाठवूया केक एक सुरी घालली हांगा तर समान दिसतली ह्या वेळार सड्या सडत दुकरांक खुरी सुरी घालची तशी तर धर न तो प्लीज बरें हे सोबीत दृश्य आमच्या दोळ्यांनी भरून दरला भरलेल्या दोळ्यात संदेश सीधा पोटाक गेला ही गोडसाण आमच्याय तोंडांत गेला आणि हाजे विशीं हे दोळूस न्यू प्रिन्स केटरस शिरताडी हांणी चिंता पाठयला स्वादीक केक आणि वायन घेवन तुमचे मुखार येतात न्यू प्रिन्स केटरस शिरताडी I hear songs on
stored and not be slow. Every song they play, I've been thinking about you. I see a fellow walking down the street. He looks at me and he smiles real sweet. But he don't matter to me, cause I'm thinking about you. Subiect Yazaki Samskarni Povit Sabek Ekonovo Yazak Zumali Itni Sairi Kekichi Godsan Vaina So Rusu Kalzamana Santos Korongit Lempauta Punaiso Dis Matrine Bagar Bapu Vivekachi Sugli Gini Santos Baris Zaize Taji Yazaki Misau Follow Baris Zaize Munamchi Asha And ya Sheikh Disha Dyungutani Winsla Bap Noel Mascarenas Prastutu Falke Firgajuche Vigar Bapa Tumi Mukariunche and Novia Yazaka Kulla Sun Bore Makche Vedicha Rascha Novia Yazaka Vivekulaso Tashensar Redemptorist Yazakano Vivekache Papa Mami Saira Yazak Angasar Vivek ani tacha kutumbacha aponyak palo diuno zomazalya samestano. Az pratyek jaavno amka vad santos aso dis bap Vivekacha vadicha sambramand bhagyonso. Ani saglya maja redemptorist kutumbatarfen angasarascha tumcha samestancha tarfen don bari utra ulonku tachens yazakpana vishayanta ek baro sandesh diunchak avangasar asa. Mugacha Vivek Baba, Pilan Pilan Tumka, Abinandana, Patata Loka Madlo, Loka Katir, Devana Winslolo, Yazak Zaunasa, Vivek Anieka Yazakachi Jini, Zer Devana Tuka Winslam Baba, Tere, Tue, the Sacrificachi, Tiagachi, Balidanachi, Jivit Giongasa Tuchindung Brohe, Tiag, Sacrifice, Balidana. Aven Kaintano, Kashen, Konak Padon Chikche Pilan Pile, Amchas Somia Jesucher, Dist Galare, Tana Kursar Mella, Tegadita Kami Balelare, Amkan Tiag Balidan Kitaman Kalta Zalare Bab Vivek, Tujas, Papa Mammika, Bainik, Tanchen Jivit Balidastana, Tuka Kandizano, Muncha Jivitant, Tiag Balidana, Sacrifice, Kitamil and Colonessa Azutu and Tankan Tansup Karbautana. Tanchetano Shikche Sabar Sanktiasat Papa Francis Sankta Ek Deva Pone Aplestaki Udeoniana Tendevacha Kalzadan Udeta Ani Munchancha Jivita Vervi Christi Bavarti Lokacha Jivita Vervi Fuloneta Nitashamlare Azamogacha Bovino Gikontumi Angasar Asat Bapa Viveka Bare Magong Ailadia Vordicha Disangasar Tumi zauna sat taja deva ponyak karan. Tumchen jivit polono hangasar lanwad zala zangpuro sairin zaun tumi hangasar asat zangpuro firgas garan sabar zana tumi hangasar asat. Ani bap vivekak lantan wad zaun chen tumi sabar zana ni palela.
तुमच्या जीवित पळवणी ताजो प्रभाव आसोनी आज बाप दियाकोन विवेक फादर विवेक जाऊंक पावला ताका वडदिसो सक्रामेंत मेळ्ळा ताका अभिनंदन पटयत आसतना म्हजे उतरां अखेर करच्या पयले बाप विवेक एक संगत एक उतर उगडा सावन दवरा ह्या जगाची जिणी सुलाबायची जिणी न्हय सबार कांटे कुंटे फातर कश्ट ह्या जिणयेंत आसात ते आसतलेच कित्याक म्हळ्यार जेजूनच सांगला जर तूं म्हजो पाटलाव करूंक आशेताय तर तुजो कुरीस घे आनी म्हज्या पाटल्यान ये हात भिजोन म्हज्या पाटल्यान ये म्हणून स्वामी सांगना तुजो कुरीस उखल घे आनी म्हज्या पाटल्यान ये म्हणटा स्वामी आनी कुरीस ह्या जगाच्या जिवितांत आसात पूण ते व्हवन व्हरूंक जाय अशी कृपा ती खंडीत जावन तुका मेळटली म्हणल्यार आमच्या हर एकल्याचो भरवसो आनी मागणें जावन आसा तुका स्वामीची गरज आसतना आमी तुज्या खातीर मागतांव तुज्या मागण्यांत आमचो उगडास कर म्हणून आमी तुका विसारतांव जिणेंत कश्ट येतना वायट जाताना एक सुरपण भोगतना सोम्याचो आदार माग आमच्या पात्रोनो सा अल्फोन्सस मरिया दिली गोरी तुका ताची मजत दिवन दी तशेंच ह्या फिरगजेचो पात्रोनो सा फ्रांसीस सावेर तुजे सांगता आसोन दी आनी मरी आमची माय सदांच तुजे खातीर आपल्या पुता लागी विनंती करून दी म्हणून तुका बरें मागोन म्हजी ही बरें मागची दोन उतरां अखेर करता भोवा पुर्बेच्या तशेंच सोंप्या उतरांनी नव्या ह्या जगाक बरें मागोन ताज्या सांगता आपणाच्याच ह्या जगे जिवितासून भोग वांटून घेतिल्या बाप नोएल मस्करेनस तुमकां देव बरें करूं कोणी एकल्यान सवाल केलें खंय अशें तेका बरिल्ल्या माटवांत पोट पाड करचें खाण करचें म्हणून म्हळ्यार भलायकेक बोरायपण हाडिनातलें पोट पाड करचीं खाणां खंयचें म्हूण सवाल केल्ल्याक साबार जाणां साबार खाणांची नांवां सांगतात एकलो मात 50 वर्सांचो दादलो उबें रावन म्हणलोय पोट पाड करचें खाण एकच काजाराची केक म्हणलोय 22 वर्सां मदीं हांवें कातरली येदोळपुर्यांत भलायकेन बरो ना म्हणून तुमी वय म्हणूंक पुरो ना म्हणूंक पुरो पूण बापू विवेक आईची गोठसाण आनी त्या गोठसाणे पाटल्यान कितले कश्ट आसात तें तूं समजताय आनी बऱ्या भलायकेच्या उतरांनी बापू नोएल मस्करान तुका येदोळूस सांगून दिलां तें उडासोन दवर न्हू गोठसाणेची कोठसाणेची मेळटा सांगत वसूंक जेजू क्रिस्तचो आदार आनी लोकांची मागणी तुका सदांच मेळच्याक वावूर म्हणून आमी तुजे पासून बरें मागता सकाळ आमचे क्लास आसा जाल्यार उबारया आनी ताका पाटीन दंड जाले गे आं ओके उपान ताका बरें मागया फादर चियर्स बाप विवेक ह्या फिरगजेचो 8वो याजक ल्हानशी फिरगज पूण जायती देवपणे आसात हे सगळ्या फिरगज कुटुंबाक अभिमानाची गजाल देखून फिरगज कुटुंबा तर्फेन फिरगजीचो विकार तांणी गवळी परिशदेच्या सान्या सांगाता मुखार येवचे आनी नव्या याजकाक सन्मान करचें सन्मान जाल्ल्यांच फिरगजे तर्फेन विल्सन आनी पंगडा थावन उल्लासाचें गीत फिरगजीची गोळीक परिषद संध्या निदायकान मुखार येवचे मागीर वेळ काडून आसतना मुगाच्या बाप विवेक तुमकां आमी येदोळस बरें मागला जाल्यार तशेंच फिरगजीच्या तर्फेन एक मानपत्र आमी तयार केला ते आता आमच्या फिरगजीचो कार्यदर्शी विन्सेंट डिसोझा तुमच्या खातीर वाचतले मनात एक बाप विवेक कुलाचो हांकां सावेरा पेरा फिरगज कुटुंबान अर्पूचे मानपत्र ಎರಡು ಸಾವಿರದ 23 ಮಾಯ್ ಮಹಿನಚ 19 ತಾರೀಕು ಶುಕ್ರವಾರ ಸಕಾಳಿ 9:30 ಮಂಗಳೂರು ದೇಶದ ಬಿಸ್ಪ್
अधिक मनाधिक दोतोर बाप पीटर पाऊल सल्डाना हंचा पवित्रतानी सांफ राजे सावेराक भेटेल्या देव मंदिरांत येजकी दीक्षा घेतल्या विवाक विवेक कुलासो बापा तुमकां सावेरा फिरा फिरकेजीच्या देवपदेचे नामी उल्लासूंक आमकां व्हरतो संतोष भोगता. उल्लास तुमकां विवेक बापा अभिनंदन आनी शाबासकी तुमकां. आज आमी तुमकां उल्लास पाठयता कित्याक क्रिस्तच्या ससेदोतपणांत तुमी भरती जाल्यात. ह्या संवसारांत देवान मनशां फावो करीत जाल्ल्या सर वर्त्या हुद्द्याक आनी तशेंच वर्त्या जबाबदारेच्या पदवेक देवान तुमकां आज उबारला म्हूण आमी जाणाव. ह्या वर्त्या हुद्द्याक उबारूंक देवूच तुमकां सोदून आयिल्लो. ताच्या उल्याक पाळो दिवन तुमी ताचो पटलाव करूंक लागल्यात. आमच्या सोमेची खुशी जावन आसा ताची बरी खबर या ताची सुवर्ता ताचे परजे थंय तुमचे मुखार प्रसारूंक तुमकांच ताणी समर्पिलां. ल्हानांक आनी व्हडांक दुबळ्यांक आनी ग्रेस्तांक शिकप्यांक आनी अशिकप्यांक सेवा दिवंक तुमी आज मेट काडलां. ह्या दैवीक शेतांत वावरूंक जायत्या वर्साची लांब तयाराय अत्रेगान तुमी करून आयल्यात आनी आमच्या आयच्या दिसा आमची अत्रेक आनी आशा तुमी सफळ केल्या. ह्या घडये तुमच्या कळजांत विविध तरेची बोगणां आसूंक पुरो. बोगणां ददोसकायेची संतोषाची उपकार वापरची आनी संगतास देवाक अर्घां दिवची. आमच्या तुमच्या कुटुंबाक आमच्या फिरकेजेक आनी प्रत्येक जावन तुमच्या सांगात्याक आनी आमच्या तुमच्या दैवीक वडिलांकी आज तुमी कीर्त हाडल्या. केदोळपर्यंत देवाच्या पर्जेची सेवा तुमी करून तुमच्या वडिलांक कलती जावन चलतात. केदोळपर्यंत ही कीर्त तुमी उबारून दितल्या. ही कीर्त सदांच तुमच्या सुवें आसूं म्हूण आमी मागतां. तुमच्या आवय बापायच्या दोगां भुरग्यां पैकी दुसरो जावन तुमी तुमकां देवान देवाचे सक्रेक उपसून दिवन पोवी सभेक आनी एक म्हणयारी ताणी सडयला. तुमकां मेळिल्ल्या देवपोण्याक मुख्य कारण तुमची आवय बापाय आनी भयण तांकांय आज आमी उल्लासिता. मोगाळ विवेक बापा आतां आमची दिस्त तुमचेर आमी कसयता. शांतपण सादेपण कलतेपण तुमच्या मुखा म्हळ्यार आमकां दिसता. देवान तुमकां सबार देणी दिल्यान आनी ती देणी तुमकां मुखल्या वावरांत प्रयोजनां पडटली म्हणलो आमचो भरवसो. तुमचे सर्विले शिकप गुड्डे इंगडीत करून मोडुबिद्री मैनर सेमिनरीक भरती जाल्यात. 3 वर्सांच्या कॉलेजीचें शिकप शिकोवन तत्वशास्त्र 4 वर्सां आनी देवशास्त्र शिकप बेंगळुरांत संपयल्या उपरांत दियकनाची ओड घेतिल्ल्या तुमकां काटेवाडा फुरकेजेक तुमचो दियकनाचो वावर दिवन तुमच्या वडिलांनी तुमकां धाडलें. तुमच्या मुखल्या जिणेची मेटां काडतना तुमच्या वटेन सबार कांटे कुंटे कसन वरां आनी खुरीस मेळटलेच. आमच्या सोमेनान सांगलां म्हजो शिस्त जावन खुशी उरताय तर घे तुजो खुरीस आनी कर म्हजो फाटलाव. तुमी धैर्य सांडे नाकात. देवाची कृपा तुमच्या सांगात सदांच आसतली. तुमी काडलेले मेट त्रासने सांबाळून वरूंक तसो श्रेश्ठ जाग जेजू क्रिस्त तुमची मोगाळावय अंकार मोरी आनी आमचो पात्रून सांफ्रांय सवेर तुमकां प्रत्येक जर राखतलो सांबाळटली आनी शबेतायेन व्हरतली. तुमच्या जिणेंत तुमकां सर बरेपण मेळोवन दी. तुमची येजकी जिणी सपोर जावन दी. तुमच्या वावटीचेर देव धाराळ आशिर्वाद वतली आनी तुमची देख काणी येवन आमच्या फिरकेचेर सभा देव अपोवणे फुलो दी म्हूण मागोवन तुमकां उल्लासून हे मानपत्र तुमकां अर्पण करता. दीस 19/5/1823 जागो सवेरा पुराप क्रिस्तथईन तुमचे मोगाळ सवेरा परके फिगर फिरकस विकार आनी सर्व देव प्रजा. घट्ट ताळयो दिवन तांकां आमी उल्लासया. घट्ट ताळयो. वे
वेदी रसिल याजक बापानी कुटमदार अंदे कर मुकारे उन्चे अनि फटाकर उन्चे हेलान शे फिरगस कुटम अपने कुट फिरगस कुट मचे एका संध्याते या जगजल एका संध्याते संतोष पावता आणि तो संतोष असो गुरतो ताणे तका उल्लासोनो व्यक्त केला तंका देव बरे करू आता उल्लासचे गीत फिरगस कुट मातर्फे बाप विवेक असो याजक म्हणून असो संतोष गायन रूपी व्यक्त केल्या फिरगरीच्या गायन मंडळीक देव बोरें करू मग छनो बाप हेनरी फेर्नांडीस आमच्या उपप्रांतचो वडील आमचो खोरो खालतो आणि मोगाळ थांडेली ह्या वर्त्या संतोषाच्या दिसा तोय दोडत्यान संतोष भरीत असा
ताजी बगना किते या नव्या याजकाक तो किते मागता ते आता आम्ही ऐकूया. मगाच्या फादर विवेक कुलासो, तसं पप्पा आणि मम्मी विन्सेंट कुलासो आणि तसेच लिनीबाई, फादर युजीन, फादर गेब्रियल, फादर नॉयल, फादर राकेश, तसेच हंगासर असलेल्या सर याजकणो, ब्रदरणो, सिस्टरणो, सर सैरंदेरणो, फिरगस गारणो आणि मगाच्यानो. आज वो वरतो दीस आम्हा सर्वांक बाबू विवेक कुलासो मात्र नाही आमकां सर्वांक आज वरतो दीस. मागीर तुमकां हांगासर सावेरा फुरा पिरकसगारांक वरतो दीस तुमी सांगले दोळस, पूण आमकां रिदमतोरिस्तांक आनी चड करून पोवीस साबेक आयसो वो वरतो दीस कित्याक नवो याजक आमकां सर्वांक लाबला. बेसपाक आमी येदोळस देव बऱ्यो करूं म्हळें. जायत्या जाणांची मेहनत आनीक दिसपोडतो वावर कळमीत नासतना तुमी केल्लो आनी हाका साक्ष जावन आज ह्या सगळ्या दिसाची ही लिथुर्जी आनी तशेंच ह्या कार्यांत क्रियाळ वांटो आनी तशेंच हरियकांदी आमी केल्ल्या आमी ह्या कार्यांत आतां वांटो घेवन आसतना आमी पळोवन आसा. याजकपण देवाचें एक वर्तें देणें आतां विन्सियामान परिपत्र वाचता आसतना मानपत्र वाचता आसतना सांगलें, पूण हें हुद्दो अधिकारा पासत न्ही पूण एक आपोवणें सेवे खातीर. आनी त्या देखून ह्या सेवेक गरज आसा सोसनिकाय, ह्या सेवेक गरज आसा कालतेपण, ह्या सेवेक गरज आसा मायपासी मोण, एकामेकाक सोड दोड करून सांगातपणान जिवचें. आनी हें आमी पळयता हांव आमच्या नव्या याजका बाप विवेक कुलासो थंय. आनी हाका कारण जावन आसा ताची आवय आनी बापय. 2004 या 5 वर्सां 5 इसवेंत आमी हांगासर फादर युजीन आनी आमी हांगा स्टार्टींग करता आसतना फादर नॉर्बर्ट आमकां तवळ तवळ आपयतलो हांगा सोमवारा सांजेच्या मिसाक. आनी त्या दळाई आमी पळयलां कसो विशेंताम आनी तशेंच हेरां आमकां आदार दितालीं. आनी त्या देवास्पणाच्या घरांत त्या देवबिरांतेन विवेक वाडोवन आयिल्लो आनीक आज एक याजक जावंक देवान ताका एक आपोवण दिलां. इतळस आमी आयकलें हांगासर आसची 60-70 कुटुंबां, तिनच वाडे जाल्यारय 8 जाण याजक हांगासर ह्या धाकट्या प्रगजंत लाभल्यात, म्हळ्यार हाका कारण जावन आसात आमची देवबिरांतेची कुटुंबां. आनी चड करून आज लेणीबाई जल्मा दिसाचरण करता आसतना तिका आमी सर बरें मागतांव, बरी भलायकी आनी संतोश ज्या जिवितांत आशेता हांव, तशेंच विशेंता मागीर आमी बरी भलायकी मागतांव. आनी हांगासर आसा विशाल आनी तशेंच ताच्या नवऱ्या पासोती आमी मागतांव. आज ओवर तो दीस देवान आमकां फावो केला आसता. बिस्पण शर्मा वेळार सांगलें 3 आंगवण्यो, विधेयपण, कलतेपण आनी निस्कळपण. हें जावन आसा एक कदेलाच्या 3 पांयां बरी म्हूण सांगलें आनी तशेंच 3 खिळ्यां बरी म्हणणी आमकां एक उल्लेख तांणी दिलो. आनी हें सगळें जियेज जर फादर नॉयल आनी ताच्या उतरांनी सांगिल्ल्या प्रमाणे आमकां जाय आदार मागण्याचो, कित्याक आमी तुमचे बरीच अस्कत मनीस. आमकांय मनशा सैमाची अस्कत काय आसा, आमी तवळ तवळ सोग करता हांव आनी त्या वेळार तुमी आमकां कशें तुमचो मोग दाखयतात, सोसनीकाय दाखयतात आनी बोगसून आदारसून आनी सुदारसून व्हरतात, त्या तळास आमचें हें याजक की पैन आनी मिसांव सफळ जाता. आनी त्या देखून आज ह्या वर्त्या दिसा बाप विवेकाक आमी आशेवचें जावन आसा. ताचे थंय वर्ते शेगूण आसात. खंयचेंय काम दिल्यार ना या जायना म्हूण सांगचो मनीस न्हय तो. कितलें कश्ट आसूं, कितलें पयस तें आसूं, अरये की दिल्लें काम संपूर्ण रितीनी वर्तेन संपूर्ण 100% ताची संपूर्ण तालेंता वापरून करचो मनीस तो. आनी असलो एक याजक आमकां आज देवान फावो केला आसता, देवाक आमी अर्घां दिता. तर आज बाप विवेकाक आमी सर बरें मागतांव आनी सर चड करून आयच्या दिसा आमचो आदलो वायस प्रोविन्शियल फादर आयवल मेंदाना जायतो आदार बाप विवेकाक तांणी दिल्लो. हांगासर ते नांत रोमांत आसात, तांचो हे उपकार भोंवता. आनी एक उपकार भोंवता फादर युजीन असो, ताणें जायते हांगा आमकां घरी गेल्ली आनी जायते आमी घरी एक सांपडले हांव. आनी आज सांपडून आमी चिड्डोण ना हांव, पूण संतोश बरेत मिसांवांत आमी आसा हांव. फादर येवचीन तुमकां देव बरें करूं. आनी आयच्या ह्या कार्याक वर्ती मिनत घेतलो एकलो याजक जावन आसा फादर नॉयल मस्क्रेनस. हांगासर पोरस फेब्रुवारीच्या 17 तारखेर विघार जावन तांणी हे अधिकार
स्विकार केल्लो जाल्यार ह्या थोड्या दिसांनी म्हयन्यांनी वर्ती तयारायकर आयच्या दिसाचें सगळें कार्य संपूर्ण मेतेरपण ताणें दाखोवन हें एक यशस्वी रितीक हाडलां जाल्यार फादर नोयल तुमकां देव बरें करूं आनी तशेंच ताचे संगती आसचो फादर आश्विल डायस तांकांय देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच हांगासर आसात आमचे आलंगार कम्युनिटीचे वडील सुपिरियर फादर गॅब्रियल लोबो तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा आनी वडील एकलो रडून आसलो सकाळांक स्वागत केलो म्हाका स्वागत करूं कोणी नात म्हण ताणें ताकाच स्वागत केल्लें आनी तांकांय देव बरें करूं म्हणटा तांचे लागीं आसची ती कोंकणीची शैली आनी उतरां निजाकी मेस्वणीची फादर तुमकांय देव बरें करूं आनी तुमी मुखल्या शिकपाक सेंट पीटर सेमिनरी घेता आसतना सर तुमकां बरें मागता हांव ऑल द बेस्ट थँक्यू मुगाच्या भाव भयणीनो आदल्या डिसेंबरांत आमचो उपप्रांती वडील जावन हुद्दो स्विकार केल्या उपरांत बाब हेनरीचे तेग जण भाव याजक जाल्यात भाव म्हळ्यार आमी सक्कड रदम देस कुटुंबाचे भाव ताजे भाव म्हणून न्ही आमी आनी हो तांकां निजाकी संतोस असो हे संतोसाची गडी कित्याक म्हळ्यार देव पण उणें जावच्या ह्या काळार त्या जाणांनी क्रिस्तचे सेवेक वेंगून मुखार येवचें निजायकी दादोसक्याचें देवाच्या बेसांव आनी ह्या खातीर आपूण असो संतोस उतरां मारिपात ताणी हांगासर व्यक्त केला बाब हेनरी तुमकां देव बरें करूं आतां आमी कार्याच्या मुखेल हंताक पावल्या नव्या याजकान उपकार आठवणेची बोगणां उसारन सर्वांक देव बरें करूं म्हणचें बाप विवेक दिनवासनेची बोगणां घेवन तुमचे मुखार मोगाच्या न्हू आज म्हाका व्हरतो संतोसाचो दीस कित्याक पयल्यान पयलें हांव देवाक अर्घां दितां ताणें आज हें जिवीत दिल्ल्या खातीर तशेंच हें आपोवणें ताणें म्हाका दिल्ल्या खातीर ताका हांव अर्घां दिता आसतना प्रत्येक जाण हांव उपकार भावरतां मंगळूर देसाच्या गवळी बाप आती मानादीक दोतोर पीटर पावल साल्डन हांचो आयच्या ह्या बागी दिसा म्हाका यासाकी दिक्षा दिवन ताणें म्हाका यासाकी वर्गाक उबारल्या खातीर हांव मोगान उगडास काडटां म्हज्या पप्पा मम्मी विन्सेंट आनी लेनी कुलासो भयण विशाल कुलासो भावजी मोविन सिक्वेरा आनी सर्व कुटुंबदारांचो हांगाच आसात तुमकांय सोमेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा प्रत्येक जावन म्हज्या ल्हानपणांतावन माया मोगान देवभिरांतीन वागून आज ह्या पंगडाक पावूंक निरंतरी मागणी आनी तशेंच जायतो सॅक्रिफीस त्याग तुमी केला देखून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा तुमच्या त्या त्यागाक देव 100 वांट्यांनी प्रतिफळ दिवं म्हणून हांव जावं दी म्हजी मागणी हांव देव बरें करूं म्हणटा उपप्रांती वडील फादर हेनरी फेर्नांडीस हांकां हांव सेमिनारीक भरती जावचें तावन म्हजी बरी जतन घेवन म्हाका पाठिंबो दिला तांकांय हांव कालसांत देव बरें करूं म्हणटा उपकार बावरतां म्हजो आदलो प्रांतीय उपप्रांतीय वडील फादर आयवल मेंडाना हांचो तांच्या वर्त्या मोगाक आनी म्हजे दवरल्या विश्वासा खातीर तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी प्रत्येक जाण हांव देव बरें करूं म्हणटा फादर येवची नासो ते जावन आसात म्हजे ओकेशन प्रमोटर सातवेंत आसतना तावन ते म्हजे संगाता मात्र न्हय म्हज्या कुटुंबदारा संगाता तांणी पयन केला आमच्या कश्टांत तांणी मस्त आदार दिला तांकांय हांव काळजांत तावन देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसावाक बरें मागता आनीक जायती देवा पोवनी तांचे मुखांतर फुलोवन दित म्हणून म्हजें मागणें उपकार बावरतां म्हज्या सर्व शिक्षक शिक्षकांचो कॅटेकिस्ट टिचरांचो तशेंच तांणी म्हाका बरें मार्गदर्शन आनी बरी देख दिल्ल्या खातीर तांकां समेस्तांक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा उपकार बावरतां म्हज्या सर्व फॉर्मेटरांचो रेक्टरांचो नोवीस मास्टर हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आसतना सुरवेर तावन म्हाका ह्या आयच्या दिसाक फावोंक बरो मार्गदर्शन तशेंच देवाची वळख दिल्ल्या खातीर हांव तांकां आभारी जावन आसा देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या स्पिरिच्युअल डिरेक्टर फादर एडगर मोरेरा हांकां
tani maka civitant sarki nirdar genku kumo kelakat yakater tanso au upkar bavurta December 2 tarike taunu maka katipala infant mary figajint diakonachi seva diunku tashins tarbeti zodunku avkas kandilla father santosh lobo hanka ha kalsan taun te bore korumunta eka baba bashin tani muchi bori zatan getla tashins muje sangata ravunu maka vorto pati bodila tankai au kalsan ta de bore korumunta stana hancha misava vavrak sarvu bore makta De bore korumunta Mundugod Mission Superior Zaunasla Father Francis S.J. Anka Mujhe Regency Velar Tani Maka Zaito Adar Dila Zaito Aukas Dila Ani Mujhe Bori Zatan Geun Getla Tansoy Haun Kalsan Taunu Upkar Bavurta De bore korumunta Aicha Disa Sabar Yazak Mujhe Sangat Asle Mujhe Kate Mujhe Santosant Vantali Zaunasle Tankai, hau kalsan taunu dev bore korumunta. Dev bore korumunta az sarva shishtra az hangasar asat. Tankai, muja kalsan taun hau dev bore korumunta. Muji ek sasha zaunasli, muji vordu ya firgajint zaijemun. Ti asha az sampurnu zalyasta. Haka sabarani vorto adar dila. Pailan paila hau dev bore korumunta firgaz vipkar bapu. Father Noel Mascarenhas Sanka, ya firgajintu noves te zalari aiche hai muche kariye hangas zaunku maka avkas tashins vorto adar tani maka dila zaite po zaite vaunti tani kadla sabarani mulle Father Noel aslanu tume kitens beje mun garsna ani he utar ni zaiki sad zaunasa Yes, ancha misavak, misavavrak, zait, ani bari balaiki, tanka hau makta. Debare korumunta. Voste yazak bap ashvil dayas hanka. Hani, he karyan bari zaunku zaiti vauntu kadla. Ani muche sangata te vavurlat. Hankai au debare korumunta. Upkar bavurta, Gauli Parishad upadekshu. Sri Vincent D'Souza hanka tani ya karya kate zaito vaur kela tanka ani tanche sangata bavurlya Gauli Parishadacha sar sandyank tashans firgas kutmadarank dev ekasutra dev bare korumunta aichi liturgy mandaval bare an saunku kumo kella father Donny hanka ani aichi karya chi MC kella father Rakesh hankai dev bare korumunta Az amche modegat sabar brothers asat te pailets yonu zaiti tayarai kela zaito tyag tani kela dekunu tanka somestank eka sutran de bore koru munta aichi altar sobella amcha shishranso tankai au kalsantaunu upkar bavurta amcha altar burgianso Tani dilya seve kater abari saunasa. Pratek zan au de bore korumunta az misa cha velar bore gayan kelya kati parla cha saru yu azanag. Tani mustu mainyan taunu hi tayarai tani suru kelya haka tani mustu vauri tani kadla hani hanche patlan amche vikar Bap Santosh Lobo te ravunu sabar sabar tyag sabar correction kite asate sakkar tani dila tankai hau kal santaunu de bore korumunta aicha disacha he karyak sound system tashan shamiana ani sakkad mandavol polella Musus Kazin Zaunasha Navin Viker Eventacha Malakak Takai Hau Debore Korumunta Aiche Kari Live Stream Telecast Ani Divine World Prasar Kurunku Kumo Kella Loyola Arrangers Malak Amit Silva Tani Muja Sangata Ravunu Kite sakkar zai, ten sakkar tane maka baryan somzonu
ताने मुझे संगता बरो वावर केला तकाई हाँ काल संतावनु दे बरे करो मुंता तशिंस पल्या आठ वरार डिवाइन वर्ल्ड अचेर हें कार्य पुर्तुनु टेलीकास्ट जातलें आयचे कैटरिंग अचे मांडा वर्ल्ड पुलेल्या न्यू प्रिंस कैटरस तानी ते मुझे इष्ट जावन आसा तशेंच तांणी बरो सहकार दिला तांणी म्हज्या संगाता रावून तांणी म्हळें हांव कांयच भिवचें नाका आमी आसा म्हणून तांणी म्हाका धैर्य दिला तांकांय हांव काळजांत हांव न्हू देव बरें करून म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा एस जे फोटोग्राफर्स ते बेगीन येवन आयच्या कार्याक कितें सकर जाय ते तांणी पळयलां तांकांय हांव एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा आज साबारांचो प्रत्येक जावन हांव उगडास करतां किरण दट्टू तशेंच प्रियाबाय रोशन कल्लोली तशेंच हेरियाम मेक्याम तशेंच अनिताबाय आनी सर्वांनी म्हज्या कुटुंबाक मस्त आदार दिला बरें कार्य जावचे खातीर तांणी वावर केला देखून तांचोय हांव काळजांत हांव उपकार पावरतां आमच्या आलांगर कम्युनिटीच्या रेक्टर असो फादर गॅब्रियल तांणी कालच्या दिसा म्हाका रेकलेक्शन टॉक दिला तशेंच म्हज्या संगाता कितें सकड जायचें ह्या कार्य बरें जावचे खातीर तांणी म्हाका उगडास केला आनी म्हज्या संगाता तांणी वावर केला देखून तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आज म्हाका व्हरतो संतोश कित्याक म्हळ्यार आज काटी पडला फिरगची तावन साबार जन हांगासर आयल्यात एक गडी तुमचो हात वयर उखलेत गी अर्द्याक अर्द आमची काटी पडलाची पॅरिशनर्सां हांगा आसात म्हज्या वर्त्या मोगा खातीर तुमी हांगासर आयल्यात देखून हांव तुमकां सर्वांक काळजांत तावन देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा म्हजी साबारां फ्रेंड्सां हांगासर आसात बेंगलोर तावन तशेंच गोंयांत तावन तीं हांगासर पावल्यांत तांकांय तशेंच सर म्हज्या इश्टांक हांव एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा स्टेफी आनी विनी तांणी आमची स्पॉन्सर जावन आसात तांणी व्हरतो त्याग आनी सॅक्रिफीस आमचे खातीर केला आमचे शिकप बरें जावचे खातीर तांणी केल्ल्या त्या त्यागाक हांव काळसान तावन देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या सैर्यां धैर्यांचो तांणी म्हज्या संगाता रावून हें कार्य बरें जावचे खातीर तांणी पयलेच म्हाका कितें सकड जाय म्हाका जाय जाल्लो तो आदार तांणी सकड तांणी म्हाका फावो केला प्रत्येक जाण हांव देव बरें करूं म्हणटा नेकारेगारांचो म्हज्या दट्टूंचो आनी वनयेंचो तशेंच बायेंचो आनी भाऊजींचो तांणी आज हें कार्य बरे रितीन जावंक तांणी म्हाका मस्त आदार दिला देखून हांव तांकां सकडाय की एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा आयच्या ह्या कार्याक प्रत्यक्ष तशेंच परोक्ष रितीन सहकार दिल्ल्या सर्वांचो काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा कोणायची नांवां सोडून वा काडूंक हांव विसरलां तर सॉरी म्हणटा तुमकां हांव मेळिल्ल्या वेळार खंडीत जावन उपकार पावरतां आनी म्हजें मागणें तुमकां बसयतां सोमेस्तांक देव बरें करूं बाप विवेक सर्वेस्परान तुका बोल दिला त्या खातीर सोर संगती करूंक तुका साध्य जालां तुमी सर्वांचो उपकार आठयलो तुमकां देव बरें करूं म्हणून उतरांनी सांगना हांव बगार देव तुमकां लांब आवक बोल भलायकी आनी आमचो घडणार सांत आल्फोन्स लिगोरीन सरकारा सांत आमकां बसयलो कुरो तुमकां लाबो म्हूण आमी सर रेडेम्पटरिस्ट कुटुंबाचे गायतले हांव आय कॉल अपॉन ऑल द रेडेम्पटरिस्ट टू कम ऑफ द स्टेज and sing the view. Come. All come. Come here. Hey, mic are those in there. Why not?
Viva in eternum, in eternum viva, viva in eternum, in eternum viva, raise, raise your joyful voices, while every heart rejoices, let your joyful strains re-echo. Long life to the Father we love. Once again, let your voices re-echo. Long life and a crown above. Sărb, ia zacancă, de iubăr încoro. Avem azi, ia cântara sărb, te dădă să sanglo. Lamb, avcă, bări bălaiki. Ani, amcea gădnaran băsăilă, curo, tanca melo nimănon, ia utrani ami tanca gaile, ani tanca păsot magle. Ata, hau ulodita, bapu vivecăcea, cristrai vadegarani, tăcșen mucare unce, Tanchatar Peneka Sanmanasa, Dekunu Bav Vivek Dekandumi Mukarya, Vadagarani Suru Vadagarani, Kristra Vadagarani Gurkara Sangata, Pratinidhi Sangata, Jikon Sandhya Sat Vigins Mukarya, Ani Tumi Tumso Sanmana, Tumcha Vadagarak Arpunso. Azam ka zai nai kalte pon bagarile speed din idee că ani sor va da garanță de u borencoru. Ata, tu mă măcar, băp noi la mascara nașe, upcară tăune ce doamnă utrângeun. Maga ceno, o iadălos băp Vivekană, tu mă să mesan să upcară tăi la zălării. Am jintle ei doamnă utrângă să ramen sângcin gărgeți. Păi lân obișnuie că tângem lăre. Tu mi ai călăzăng brusă barbodi ami redem turiste sămnșia ce. Padreab zaunasau. Ani redem turist mulloho mail gadlolo amso gadnar zaunasa sa Alfonsus Maria di Ligori. Savir de elnor mo teradu isvent Naples gavant dane ho gadlolo. Dublian daktianga adar diun ce khatir sakkad jekonak sakkad sun galele tastlia. Dublian da dublian loka ke tancha nei keval atmik garje ni paun ce khatir bagar tanka Bare karna samajan dek sthan man deun cha khatir gadlo la ani sabaritini vavra mi karna sau ani amso vavr tumi pale la jang pro hanga sar firge jan ami asliar tashan sabar kade reti rianga mi vetao ami misa munan sangta lokanchi bet karna tanga misa hanga pono krist tai patia punarta amche olo karnita sanamanga cha babin hanga sar sabar tarna dasat
तुमकां एक आपोवणें आसा आमचे परस ह्या जग जावनच्याक देव तुमकां आनी जावन आपयता म्हण भक्त जाल्यार देवाचे आपोवणें जाल्यार आमकां कोणाकय तुमी येवन मेळयेत तुमची खुशी आमचे सांगता व्यक्त केल्यार आमी खंडी जावन संतोश पावता तुमकां आमच्या मेळांत भरती करूंक तशेंच आमचे सांगता ह्या जग जावनच्याक तशेंच मगोच्या भाव भयणीनो दुसरी संगत जावन आसा आज सबार जाणांनी उपकार आटयले जाल्यार हांव एक दोन उतरां खंडीत जावन सांगच्याक आशेतां कित्याक म्हळ्यार हांगासर हें कार्य जायचें जाल्यार विघारान केवल काम केलां म्हणून सांगल्यार तें सारकें जावचें ना कित्याक म्हळ्यार म्हजे सांगता हाताक हात दिवन सबार जाणां वावुरल्यात आनी तीं जावन आसात आमचे फिरगेचेसो लोक प्रत्येक जावन काल ताचे पयले जावन हांगासर आसलो आमचो फिरगेचेसो कार्यदर्शी विन्सेंट डिसोजा ताच्या मुखेलपणा काल तशेंच हांगासर मोगाच्या हांव काल जावन दी ताचे पयले जावन दी तरणाटे सबार जाण आयिल्ले हांगासर साम सबार आनी काम केलां जाल्यार ताका मोगाच्या भाव भयणीन आमचेच फिरगेज घरां तुमी कारण कित्याक म्हळ्यार तुमच्या घरांतल्या तरणाट्यांक हांगासर काम करूंक तुमी धाडलां जाल्यार पात्र्या बाकी तें काम हांगासर हॅल्प जाय जाल्यार करूंक म्हणून तुमी धाडलां जाल्यार हांव नीज जावन तुमचो उपकार वावरतां तुमकां हर एकल्याक देव बरें करूंक म्हणटा कित्याक म्हळ्यार सबार जाण हांगासर आयल्यात तुमी सबार जाणांनी येवन विचारलां फादर काम कितें हॅल्प गरज आसा की मोगाच्या फिरगेज घरान हें आमचें कार्य आनी आमी बऱ्या तरान केलां तुमकांच तुमकां शब्बाशकी जावन आसा तशेंच काल सकाळीं धांव न्हू 9 वरां धांव न्हू सांजेर मुशेर हांगासर सिस्टर फेल्सेटा आनी तिची सांगातीन हांगासर आसली भोव अपुरबायच्या रितीर फुलांचे अरेंजमेंट ही गरजेचे सकट अरेंजमेंट तांणी केलां कितेंच उलयनासतना सायलंटली केलां आज हांगासर मुखार येवन दोगांय सिस्टरांनी हांगासर काम केलां मोगाच्या न्हू तांकां शब्बाशकी आनी दिनवास हांव पठयतां सिस्टर देव बरें करूं तुमच्या सेवेक तशेंच आमच्या फिरगेजेचें कॉयर हांगासर आसलें विल्सनाच्या मुखेलपणा काल तांणी हांगासर बऱ्या रितीन गायन गायलां येवन प्रॅक्टीस केलां सबार जाणांनी मोगाच्या न्हू तुमचो निस्वार्थी सेवा हांगासर तुमी दिल्या खंडीत जावन देवाची बेसांव आनी आशिर्वाद तुमचेर पडतले आनी नीज जावन तुमकां हर एकल्याक शब्बाशकी पावो तुमी देवाच्या आशिर्वादान भरलेले मनशां जावन अशेंच निस्वार्थी सेवा हेरांक करा म्हणलें म्हजी एक आशा जावन आसा सुमेस्तांक आयल्ल्या सयऱ्यांक फिरगेजगारांक मोगाच्यांक लक्षिल्यांक आनी पयशिल्यांक देव बरें करूं फादर तुमकां देव बरें करूं आतां 12:30 जालीं पद्रबांक आनी सिस्टरांक जेवणाचो वेळ म्हण घरान इल्लो वेळ जाता न्ही गे एक वर मुसो जाता त्या खातीर आतां बाप फादर संतोश ये फादर तुमी तुमचो सन्मान नव्या याजकाक पटोवच्याक तुमकां उलो दिता आमच्या फिरगेचे कार्यदर्शी मुखारी सय म्हूण विनंती काठी पडल्या थावन तेच परी उपाध्यक्ष कारणांतर येवंक सांगना देखून कुरकारां पैकी मणेस्त जोझफ मंतेरो ताणें मुखार येवचे हांगासर हो फुलांतुरो मोगाचो गुर्त जावन अर्पूंचो संतोष आनी काटी पडल्याच्या फिरगस कुटुंबाच्या सन्याक देव बरें करूं म्हणटा हांव मुखार आपयतां फादर गॅब्रियल लोबो नित्यदार निवास आलांगरांगाचे वडील तांणी येवचे आनी जेवणाचेर आशिर्वाद घालचे जेवणाची मांडवळ तुमकां आतांच कळयता फाटल्यान 2 मासाचीं कावंटरां आसात तशेंच म्हज्या दाव्याक तुमच्या उजव्याक थंयसर रांदवेळेचें कावंटर आसा तुमी थंयसर वेचें जेवण स्विकार करचें तुमचे लागीं एक विनंती आसा जे कोणाक पयलीं येवन ह्या जगाक नव्या ह्या जगाक उल्लासूंक जाय तुमकां अवकाश आसा मागीर तुमी जेवणा वचत ह्या जेवणा वचून मागीर येवन तुमी ह्या जगा उल्लास येत हांव तुमकां विनंती करतां दय करून पयशिल्यांक आनी प्रायवंतांक पयलो अवकाश करून दिया ह्या जगांक आनी धार्मिकांक ह्या जगाच्या वस्तेकाराच्या वयर आसल्या सभा सालांत जेवणाचें मांडावळ केल्या तुमी थंयसर वेचें पयलें ह्या जगा तुमी हांगासर उल्लास येत एकच विनंती जेवण विबाडी नाकात दय करून तुमचे लागीं हीच विनंती करता भुरग्यांकी तुमी दय करून शिकया जेवण विबाड करचें नाका प्रितिया सहोदरा सहोदरियरे ईग नवयाजकरन्नु अभिनंदिसलु इच्छिसुवरु
ಮುಂದೆ ಬರಬಹುದು. ಊಟದ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯನ್ನು ಹಿಂದುಗಡೆ ಮಾಡಲಾಗಿದೆ. ಅಲ್ಲಿ ಎರಡು ಕೌಂಟರ್ ಇದೆ, ಅಲ್ಲಿ ಮಾಂಸಾಹಾರದ ಮತ್ತು ಸಸ್ಯಾಹಾರದ ಕೌಂಟರ್ ಕೂಡ ಇದೆ. ನೀವು ಎಲ್ಲಿ ಬೇಕೋ ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗಿ ನಿಮ್ಮ ಇಚ್ಛೆಯ ಊಟವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬಹುದು. ದಯವಿಟ್ಟು ಊಟವನ್ನು ವ್ಯರ್ಥ ಮಾಡಬಾರದಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ದಿಯರ್ ಇನ್ವೈಟೀಸ್, ನೌ ಇಸ್ ದ ಟೈಮ್ ಫಾರ್ ಯು ಟು ಕಮ್ ಅಂಡ್ ವಿಶ್ ದ ನ್ಯೂ ಪ್ರೀಸ್ಟ್. ದ ಮೀಲ್ಸ್ ಆರ್ ಸರ್ವ್ಡ್ ಅಟ್ ದ ಬ್ಯಾಕ್. ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಐದರ್ ವಿಶ್ ಅಂಡ್ ಗೋ ಫಾರ್ ಯುವರ್ ಮೀಲ್ಸ್, ಸೊ ಹ್ಯಾವ್ ಮೀಲ್ಸ್ ಅಂಡ್ ದೆನ್ ಕಮ್ ಅಂಡ್ ವಿಶ್ ದ ನ್ಯೂ ಪ್ರೀಸ್ಟ್. ಕೈಂಡ್ಲಿ ಡು ನಾಟ್ ವೇಸ್ಟ್ ಎನಿ ಫುಡ್. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಫಾರ್ ಯುವರ್ ಕೋಆಪರೇಷನ್. ಆಮಿ ಸರ್ ಓಬಿ ರವ್ಯ ಅನಿ ಜೌನ ಚೇರ್ ಮಾಗಣೆ ಅಂತ ಆಮಿ ವಾಂಟಿಲಿ ಸವ್ಯ ಇಷ್ಟನು ಅಮ್ಗ ವಡ ಸಂತೋಷ ಮನದ ಬಾಬ ವಿವೇಕ ಅಂಡ್ ತಜ ಗುಟ್ ಮಚಣಿ ರುಚಿ ಚೆನ್ನ ಜವಾಣ ತಯಾರು ಕೆಲ ತಶೆನ್ಸ್ ಜವಾಣ ತಯಾರು ಕೆಲ ಆಮ್ಚ ಕೇಟರರ್ಸನಿ ಆ್ಯಂಡ್ ಜೈತ್ಯ ಮನುಷ್ಯಾನಿ ಆಣಿ ಆ ಜವಣಾಚೇರ್ ತಂಜೆ ಸಗಳ್ಯಾಂಚೇರ್ ದೇವಸ ಆಶೀರ್ವಾದ ಮಾಗ್ಯ ಏ ಸೌಮ್ಯ ಅಮ್ಚೇರ್ ಆ್ಯಂಡ್ ತುಜ ಉದಾರಪಣಾನ ಆಮಿ ಘೇವಂಚ ಯಾ ತುಜ ದೇಣ್ಯಾಂಚೇರ ಆಶೀರ್ವಾದ ಗಾಲ್ ಕ್ರಿಸ್ತ ಅಮ್ಚ ಸೌಮ್ಯ ವರ್ವೀ ಆಮೆ ಅದ ಗೇಬ್ರಿಯಲ್ ದೇವ್ಪುರೆ ಕೂರು ಜಗಣ ಪೈಲೇ ಜೇವಣ ವಸೂಂಗ್ ಜಾಯ್ ತೀನ್ ಸರ್ ಕೇಟ್ರಿಂಗಾಚಿ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ತಯಾರ ಆಸಾ. ತುಂಬಿ ವೆಚ್ಚೆ ನೋವ ಯಾಜಕಾಗ ಉಲ್ಲಾಸೂಂಗ್ ಜಾಯ್ ಜಲ್ಯಾರ್ ದಯ ಕರು ತುಂಬಿ ಫುಡೆ ಉಂಚೆ ಅನಿ ಯಾಜಕ ಬಾಪಾಗ ಉಲ್ಲಾಸ ತಿಂಚೆ.
दिसा बाय तू कास चिंता सदा समोगा शेता गडियन गडी तू सो गुडास करता एण्या घावरा कोण रावता सादेने सण तुझे आमच्या रुपणे मोती किया पिशार गाता हस्ताना वाईची ती सोबाय होती काय सांत मुझा जुगान केता आईच्या दिसा बाई तुकास चिंता सदा समोगा शेता सुगुरास करता एन्या घावरा कुंडता सादे ने सांग तुझे आमच्या रूपे मोती किया पिशार गाता हस्ताना वाईची ती सोबाय होती कालचात मुझा जुगार केता
सामने फूलों मलबात सतरियों सलाल दर्शा को पंखंगल शेरों मुझे यूं से असा घर काटिया किरना खड़ा भंगराली थोड़ी किरना विंसुन ताजा के सांचे शिंपड़ा चाक जीवन त्राण वारे मुदा साल पुरते कान तुर्ती राज हर एक जन पहला मुनी सानी मुन शपोन उप्रांत देवानी देवास्पोन शेताची फळा जसे वडिला तसे त्यांची फळा मोत्याग सॅक्रिफिस मनशान विकून खेला सुख संतोष समाधान कोणे गाय लुटून वेला Fantana, Kamola Raja Bodhi,
Thank you.
दोन स्वरसांत राखो माता मुझा काळजा तू दूर करी नका नाजू तुझा त्या बोटा गलता सारी का दोन स्वरसांत राखो माता मुझा काळजा तू दूर करी नका नाजू तुझा त्या बोटा गलता सारी का तुझा सोभाए करंस बुल्ला मो तुझो दिगो माका सारी का तुझा सोभाए करंस
चा संदरा बरी शिंताय सामने मोना मुझा एक सारिया जिनी एक मुझा तेलाई मोगां दोड़ते तुझा एगड़ी तू खासड़ू सो भाळवून सदा